Berupa
بس انت فضل فضل بس. जूस के ब्रह्मा होते हैं ताई ना दिख ये ताई ना
निर्गतीचो रुपयोत्सव आम्ही संभ्रमता आणि या रुपयोत्सवाच्या दिसांनी बोर्ड करून दिला आपल्या दुपारी जेवणासाठी सेवळी भाषण केले Maxim D'Souza Santos Zemaro, Maxim D'Souza Bolívar, Valentin Rastari Kutam Santos Zemaro, Ambrose Nicologo, Jaco Itran Samaro, Benjamin Vegas, Jaco Itran Samaro, Sweden Vegas, Jaco Itran Samaro, Alex Lobo Santos Zemaro, Senin Lobo Santos Zemaro, Amian Pravidani, Anvia Pinto, Santos Zemaro, Glacian Parshan Santanto Moro, Lenisha Risham Parshan Santanto Moro, Mission Ashton Lobo, Jaco Itran Samaro, Walter Parshan आणि पुढा संतान तलवाड संतान क्रास्ता आणि असेस क्रास्ता आणि पुढा अंतलवाड जोसेफ एम क्रास्ता आणि पुढा सांतो जेवड जॉस्मिन आणि जेसिका वेगस जकोई क्रास्तावड बॅप्टिस्ट नोवा पुढा सांतो जेवड मेलवा योगो जकोई क्रास्तावड गॉडफ्री डिसोजा सांतो जेवड टेनिस वेगस आणि पुढा जकोई क्रास्तावड विंटर नोरोना सांतो जेवड डेल्फिन लोगो पुढा सांतो जेवड Daphne Lobo, Santos Zemaro, Maxim Dina Lobo, Santos Zemaro, Ashrita Rodriguez, Jaco Victor Zamaro, Maxim Lobo, Chilipi, Santos Zemaro, Felix Ani, Vanita Vegas, Jaco Victor Zamaro, Vijay Vilma Vito, Santos Zamaro, Mission Lobo, Santos Zemaro, या सर्वांच्या त्या सभासद या समावेश सभासद विभागावर असुद्या पोहोचवा आचरिसा या समावेश विभागाचे Balikan mereka grup tentang seksual apa seperti asal terjadi boleh baku bahwa hati itu betul lukis Paul Sosu tumja semua cerita kita hati itu suaka terangka amja dia sedikit wikas jalan bahwa hati itu Maxim dan Norma hasil amja pada asal terangkai tumja semua cerita kita hati itu suaka terangka tersisa amja satu Paul Sosu bidlawan itu saja bidlawan Pembanti Pak Ivan Rodriguez ini amca pada asal terangkai tumja semua cerita Bapace, Putace, Pămitrațe, Navi. Amen. Shanti, Duce, Sofe, Aso. Duce, Sofe, Aso. वचनो आज आम्ही शंभर फिरगळीची चोर फिरगत करा आमच्या फिरगळीचो 25 वर्षाचो रुपयोचा भाचा असून आमच्या मोगाळ गोळी बाब यात्रा आणि घर पैसे जाणता तसेच आमच्या मोगाच्या कुटुंबाला आणि इष्टमात्र जाणता वडा संतोष आणि उपकारी म्हणून देवा कर करेल या योगपरीच्या नेजाबाने सांगत जमल्या फाटका 25 वर्षांनी देवान आमचे वरती विचित्र केल्या आमच्या कुटुंबात भावार्थ वाढला वाया कुटुंबामध्ये मायाभाव एकवटला आमची आर्थिक परिस्थिती बरी झाल्या जायच्या जणांना बरा पुढाकार झाला देवाच्या उपकाराची जाणीव मिळाल्या आणि तसेच पवित्र अवताराद्वारे आमचे कष्ट संघर्ष पीडा आणि विविध समस्ये धैर्याचा संगो देवाचा आधार लागला आमका भाव झाला तो रूप करावे देवा आज आम्ही हर घालिताना फिरगत मागून कारण झाल्या सर या जागाचो तसेच फिरगत निस्वार्थीपणे सेवा दिल्या सर वाई केल्या असो आम्ही उकडास काढून त्यांच्या बरोबर आम्ही मागता फाटल्या 25 वर्षांनी फिरगतीच्या अभिवृद्धीच्या कामात विविध रीतीने गुमान केल्या असो आमच्या जाणीवचा उकडास काढून त्यांची बरोबर आम्ही मागता हांगासर आतुरबाईची अंतिम सेवा देऊन देवाची झाल्या बाप पिता फर्नांडिस आणि बाप मॅक्सिम फुटारो हांचो तसेच फिरगतीचो मुखेल कोण घेऊन आता देवाची झाल्या फिरगतीच्या सर्वांनी मुखेल्याचो उगडास काढून तांकां स्वतंत्र विषय मागता फाटल्या 25 वर्सांनी देवान आमकां जायत्या रस्त्यांनी भरला आमचो मोग करून आमकां सांभाळलेल्या देवाक आमी उपकारी म्हणून दाखोवंक आसा एकामेकाक बसून एकवटान घेत आसतना एकामेकाच्या गरजा आकारान पावून एकामेकाचो मोग करा म्हणलो जेजू दिलो वर्त फारीस आमच्या सदांच्या जिवितांत पाळणे दिवचेच देवाचे आमी दाखोवचे उपकार म्हणून आयची देव आमकां शिकयता आज आमी पयलीं परिसराचो वांटो घेत आसतना आमचे ते आमचो राग स्वार्थ आणि वाईट चिंताको पयस करून देवाचे अखंड भावार्थ दवरून मोगान एकवटान घेवून आणि अशें एक
जाऊन पुढे होतो देवाचा आधार आणि कृपा मागूया. Pokal bawa kami berino, pagkis kuasa, ya bergajah Yesus akan kostumku tumka saat dizari. Pagkis kuasa ini angasar igal sestapan gali, ane tiada se Yesus angasar ilo tumka moderawo, tumka samaruku, tumka bersamaduku, tumka gojo sudarsuku. आणि ते शेतकऱ्यांचा प्रस्तावनांपर्यंत आमकां मेळ्ळे कशे ह्या 25 वर्सांनी सोम्यान तुमकां सुदारशिला दिलो तुमच्यो गरजो तुमची कश्टान वरां पयस करन तुमच्या भुरग्यांक बरो उडार दाखोवन दिवन तुमकां तुमच्या कुटुंबाक अभिवृद्धीची सर्व योजनांची जारी जावंक आणि प्रत्येकाने आपल्याला वावरतं लोकांनी तुमचे ते तो ठीक करून सांभाळून आणि तो जीवक वावरताक माया मोगाची जिणीच्यो साक्ष दिवंक हे सर्व जेजूच्या पवित्र काळजान तुमकां हे आदार दिला उबो केल्या ताचो सत्ताचो आमी उदास काडन देवाक घालुया पवित्र काळीज हांगासर तुमकां असो मोग दिवचो आसा मोग वाटूंचो आसा आनी त्या पवित्र काळजांतले तुमचोय मोग सोडून दी आनी माया मोगान तुमचे कुटुंब आनी तशेंच
मागतोया. हो. जगती काळजा जेजूच्या काळजासारखी जाव आणि ताचे शास्त्रीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळो. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुझ्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जेद आनी राजभर चलयता शासनाच्या शासनात. इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पराचे मुखार तें बरेंपण इस्रायल घराण्यांक ताणें दाखयल्या. आपले दयेन आनी मीठ घातलेल्या मोगान हें सगळें ताणें केलां. ताणें म्हणलें, खरेंच तो म्हजो लोक, विश्वासी म्हजी भुरगीं, आनी तांच्या सर्व वायट विघ्नांनी हांव तांकां तारत जालो. न्हय एक संदेशकारान, न्हय एक बुडव्यान, पूण खुद्द ताणेंच तांची सोडवण केली. आपल्या मोगान आनी दयेन ताणेंच तांकां सुटका दिली. आनी असले भशेन ताणेंच तांकां उबान उखल व्हेली. देवाचें उतर हें. सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. तांचो सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. तांचो सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. तांचो सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. अंतर्देवाची महिमा वर्णिता मळताचा तांचो वाव परगळटा. हरेका दिसा ही गरज सांगितासा हरेका राती ही परगळटासा. तांचो वाव सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. सर्वेस्परांतले बरे आशीर्वाद दिता तांच्या ताळ्यांचो आवाज आज आयकूंक येना तरी तांचो ताळो प्रितुमेर गाजता. तांचो संदेश सगळ्या संसाराक पावता. तांचो वाव सगळ्या संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. तांचो वाव संसारात विस्तारला देवाची महिमा परगळचा. San Paulo, Colossegaran बरयलेल्या पत्रांतले वचप. मोगा भयणीनो, देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी एका मोगाची देखून तुमकां समजाय काडीत पडवाड्याचे दायडायचे
Alleluia, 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 Alleluia. Diso आसो सोम्यान केल्लो धन्य देवा कामचा हरसोन गामसो विश्वासी मोक्तासो सस्नासो ताका महिमा देवून वाकण्य Alleluia, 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 Alleluia. Serve sportum cieli sobreaso, Cieli sobreaso, Zoom permanente Gesù Cristo ci sciuata. Proprio Gesù avesse sanguinato, Zoso Papa non sono che là, lo so a me non sono che là, tu mi vuoi da moga brava sei. Ma da Papa che Papa le spalle, da moga da massa da sci, tu mi vuoi Papa le spalle a saia, ma da moga brava che là. Mosso sottoso tutte le nasono, tu so sottoso per tu sanze la di io santi tutte la mia polena. Come so Papa le a me non sono però so tu mi che camera sono per essere. Apenas estava solo a partir de que prazo como não usona. A mim da forma ele me deixa sair, que me pode estudar dela. Que a forma da satormana, que a satra podeni tem que tamar da sana. Com a da instrumenta, que a baba tamar é para ser que a mim da preitela. Tu me mata isso no carona, a mim nunca me sobrada. Tu me vai ser você no colo dizer Určetas me foldi zriman Hamilton Dalimsja. Prošli toga navan papara koji mi maktate srpeni totum galidolo, pomozu upadestom da tu je kada so montera. Deva će utahe, Vakarnik duha Krista. Cristo je moga žalama gledino. Prva zrno pedastan čelo diteta. Tom tawalki cie kedua kurasa kada. Shalu jisor referensi. Tumba tawalki ne kurasa ta. Kakege cie igas. Kige dewana de brotto. Degi yasa ka hospital. Asmea de istorma e moment. Essa é a causa da minha quando Elias mulher que me sente pegou as mulheres English ante todo só do Elias aí pegou as mulheres church mandava church mulher Elias era lá Elias era ani ani Jesus acabou por azar sama mulher já foi só porque possa só por que só me achar da sandra ami neis ya Elias de bata आत्म गमाने मगर सगळ्या वेगवेगळ्या गमाने केवळ आपण इथे जसं नाव एक मासो या संदर्भात आम्ही उल्हास करतो आणि या संदर्भात आमना जेव्हा आपण नदीवू एक संदर्भ आम्ही बघतो पहिल्याकडे होती समस्या सर्वच फळात दिन मासो सोम्या वेगळा गणितो याच्याकडे मासा इजा या प्रॉब्लेम करतात इस्रायल लोक Valeu para a campagne a frate, dalle tempo para tu quando era la sele, alias del padre, der man ne vuole con io Isaia brava di essere uno di un certo qualità.
सगळेच देवान इस्रायल प्रोजेक्ट एक वर्ष आपली वर्ष म्हणून काय सांगत राहिले आणि परत देवान आता एक त्याच्या सांगत राहिले आणि देखून इस्रायल प्रवादी देवाला अलगा निर्मूल देता सर्व त्या वाईट अभिप्रायांनी गोदाका आगा कारण झालो मग आम्ही जाईल काहीच त्यांना सोडता दिली देखून आम्ही अलगा दिसे म्हणले वरते बरे म्हणून देवाचे नियमाचे म्हणले पुढे उडो असे प्रयास मानत आमच्या आई मिळता जायच्या ठिकाणी सर्वच पराकधी मासूया की या विचित्र कामाकडे आमच्याकडे केल्या सर्वच पराकधी मासूया की त्या बोलो तसो मोग सस्ना घडता या उत्राने सर्वच पराकधी मासून परत आमच्या आपले कळले कोविड पुस्तकात आम्ही करता आणि आज या पिढीत की जगत जाऊन अधिकृत घोषित केले जाऊन 25 वर्षां संधी करून आम्ही देण्याच्या वापरण्यात येतो आणि किती नागरिक म्हणून सगळ्या सुरुवात पुढे बाबांनी सगळ्याचा प्रस्तावनात आम्ही ऐकावे असा फिरगज एक समुदाय फिरगज एक लहान स्थळी पोलीस म्हणून आम्ही येतात समुदायाची शांत परिणामाकडे पत्रांत साफ पाऊल म्हणतात या समुदायात पोलीस साफ पाऊल ख्रिस्ताचे विस्ती कुडी सरी करतात कूड एक तरी साधे झालेली असतात साधे झाले तरी एक कूड जातात आणि आपण जे मस्त नामाचा जेजू ख्रिस्त आणि त्याच सापावला पुरी करावे आपण 12 वाक्यात सापावल देण्या शांत होता एक विविध पूर्ण एकाच क्रांतीचे जाऊन साध सेवा हे वेगळी पूर्ण एकाच सोन्याची सेवा आम्ही करची एका समुदायात जर हे सोन्याच्या जगात तो एक आदर्श समुदाय आम्ही ओळखून गेलेला काही सर एका कुडीचे सारे कसे एकाच कुडीमध्ये वावर करतात तसेच एकाच पोलीस सगळ्यातील एकाच स्थळी या समुदायाकडे वावर करतात आपली देवी समुदायाकडे वापरतात एकामेकांकडे सेवा देतात आणि तसे एक आदर्श समुदाय एक आदर्श प्रगत आम्ही बांधून काढतो आमच्या हे त्या गुरु असतात आणि हे प्रयत्न आता 25 वर्षांनी या प्रगतीचा जागो संपूर्ण आम्ही त्या मामलात भावनांतरी सडी मापानं आम्ही असली एक देखील आदर्श प्रगत समुदाय बांधतो आमच्या प्रयत्नाने केला आणि देखून काही जगेचा आम्ही त्या बाबतीत करण्यात आहोत त्या बाबतीत जे स्वतः काही योग्य नाही की या प्रगत सातामाना बाबत असतात पूर्ण ही 25 वर्षां सुरू 25 वर्षां एक भद्र बुनियादवर असते वर्षांत एक महत्त्वाचं महिला वातावरण मिळता आणि असं 25 वर्षां त्याच्या आशीर्वादाने वरती आम्हाला त्या खातीर आयच्या दिसा आम्ही अर्घ देता आणि याच दिशेन आयच्या दुसऱ्या वर्सात आयच्या सुवात आई आमकां आयच्या दिसाचो संदेश राबयतात आयच्या सुवातेर जेजू मोगाळ सांगलो येता मनशाक आपले तरी जिविताचो उद्देश कितें तें गरज मनशाक संतोषान आसता जाय मनशाक दररोज काय आसता जाय आनी जेजू तेच सांगता ह्या सुवातेर आनी तो म्हणटा म्हजो संतोष तुमचेर आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संस्कृती हांव तुमच्या खातीर उलयतां आनी कितें उलयना एकामेकाचो मोग काडा आनी तुमी एकामेकाचो मोग केल्या उपरांत तुमी म्हजे सोयराव घेयात तुमी म्हज्या पाटलावार तुमी दाबे घेयात आणि वो म्हणलो आमच्या बाबाची बुनियाद आमच्या क्रिस्तांव धर्माची बुनियाद वो बाबा म्हणलो आमच्या समुदायाची बुनियाद जायचे आणि तो मात्र आमचा समुदाय आमचे प्रगत मायेमगाचो समुदाय जाता मायेमगाची प्रगत जाता आणि देखून या समुदायात आम्ही एकामेकांक शांती जायती दिवप आसा एकामेकांक आदार दिवप आसा आणि अशें म्हणटा आसतना एका प्रगतीक आनी प्रगत कुटुंब म्हणलें आपयलें आसा प्रगत कुटुंब म्हणून आमी म्हणटा आमच्या आमची कुटुंबां म्हणलीं आसा आनी आमच्या कुटुंबांत आमी कशीं जियेता आमच्या कुटुंबांत सेवा आसा मोग आसा साखळी दीस आसा त्याग आसा हें सगळें आसा आनी असली लक्षणां कुटुंबाची एका प्रगतीक दिसून आयली तर तो समुदाय ही प्रगत ही जाणटी मायेमोगाचो समुदाय वा एक व्हडली प्रगत एक आदर्श प्रगत म्हणून आमी सांगता आणि एका पुराक जावन एका कुटुंबांत तेचे सगळे लक्षणां तेचे सगळे शिकून आसा ते म्हणून
आणि बहुशा धैर्यता कुटुंबाच्यानी जे केले सांभाळला कोलोसेकरा करेली त्याच्या दुसऱ्या वासनात घेऊन ती वासनी ती जिरेली ती नियाली आणि त्या जीविताची येल्यार आमचे कुटुंब मागोरी जातले आणि तीच लक्षण तीच शेवट सगळ्या बरोबर कुटुंबांनी सांभाळले जाल्यार आम्ही खरेच आमचे प्रगत खूप आपण आपला साध्य जातले सांभाळून कोलोसेकरा करून त्या माणूस सुंदरपणे तुम्ही पवित्र आणि नामकाची जे लोक नासों जायमारी जखम लागायची जाय लागायची गीत म्हणायची आणि सोसरी करायची एकामेकाला सोसून बघा आणि एकामेकाला दुसरं कारण असं जायला एकामेकाला होशिया आणि तुम्ही तिथं आपल्या मोसाने सोम्या तुका दिला त्या मोसाऱ्यावरी ते जाऊन पण या सर्व शेवणास तुमचे ते असं जाय मोग कित्याक मोग हे शेवट संपूर्ण करताना एक बघायला तिसरे समाधान तुमच्या काळजाने रास करून तुम्ही एकुणीचे झाले जाल्यान त्या समाधानात तुमचा आत्मा मिळाला त्याशिवाय उपकारे माझे तुम्ही जायला देवाकडे क्रिस्ताने उत्तर तुमच्या काळजाने दंड करून असो जाकडे जाणवायने एकामेका शिकाय आणि भूतकाळ सांगा कीर्तनाने गीताने आणि अग्नी काव्याने गायन तुमच्या काळजामध्ये देवाकडे या भूतकाळचा तज्ञानीचा जे तुम्ही करता हे सत्र सुन्याने तुझ्या नामी करा त्याच्यामध्ये तुला बाबा करण्यात या आणि असं वेळेस सांभाळाची कोलोसेकरा करेली पत्रात देऊन भूतकाळाने वाचणे आणि या भूतकाळाने सरी विवरांकडे दर्शना एकामेकाला बसून एकामेकाला सुद्धा समोर गीतपणाचे गाण्याचे मोगायचे मोसाण्याचे काळी जसा करू देवाकडे देऊ अंगसर गुरुदिलो आणि पळेपा ही सगळी एका खूप माझे लक्षणं आणि ही लक्षणं जर त्या प्रगत माणसाला येतात ही जमसा एक आदर्श प्रगत आणि असं एक आदर्श प्रगत मानून आढळतो कारण 25 वर्षांनी प्रगत झाली जायतो भाव केला जायतो त्याग केला आणि ह्या खातीर आयच्या आम्ही त्या बाबतीत अभिनंदन आहोत तेन्ना आमची प्रगत कुटुंबाच्या स्थिरता बरोबरी आसा कुटुंबाचे शेकूड तांदूळ दिसून आयिल्ले आसात तो जायकारा दिसा सोम्यान केलेलो उलो जोडतो उलो प्रत्येक नीट तुम्ही आणि संसाराचो उसवार तुम्ही ती उतरां आमच्या जिवितांत आनी आमच्या प्रगत सांगतात प्रगतीत आनी तरी करतले हांव आणि त्या खातीर एक मोठी समुदाय वाचनावरांत आमी आमची देणगी आमचो सहकार आमी दिलेले आहात आणि ह्या खातीर आमकां आसा एक तीन समुदाय सगळ्या भारताच्या सगळ्या क्रिस्तांवांचो सगळे क्रिस्तांव घरांनी सांगता लागताले दोन शिवण आयकुनच्याक भाऊपणाच्या एकताक मागणी करून आणि बुडोवरच्या कडे सांगता येताले आणि दोन करत्या पुस्तक ते ताचे कितें आसा ते मला मांडून घेताले आणि ताच्या मध्ये कोणूच करचे म्हणून मानतो म्हणून दोन करत्या पुस्तक रुजवात दितात आणि तो ल्हानसो समुदाय संख्यान थोडे तरी लोक सगळो त्याला मानतालो म्हणून ते सगळे आसा आणि तितले मात्र संख्यान ल्हान तरी हे लोक ताका पळय करची विराम करताना गेले कोणूच ताचे घुसोवंक प्रयत्न करिनासलो आणि असो एक प्रभाव संख्यान ल्हान तरी त्या समुदायाक जालो कित्याक थंयसर एक व्हड आसलो थंयसर बायक आसलो एका काळजाचेर एका मनाचेर जावन आसले आणि असो स्पिरीट आमच्या समुदायात येसय आम्ही या संख्याकडे बोलले ना आमच्या राष्ट्रात आम्ही अल्पसंख्याकांना आपयतात आणि सांगतो आमचो व्हडलो ना म्हणून आमचो प्रभाव इतको जायचंय आणि जायचंय जाल्यार त्या सगळ्या क्रिस्तांव समुदायाचो स्पिरीट आमी आमचो करून घेतले आणि तो व्हडलो आमी संख्यान ल्हान तरी संख्यान उण्या तरी जेतून आमकां दिल्या उल्या प्रमाणे की दांतोशिलांत कमी लागली दोतोराच्या ताळमेळावर शहरावरी जीव करणे तो त्याची लागली आमचो समुदाय आमची प्रगत आमची कळीपोली सभा ही बसतली ही सगळ्यांचे प्रभाव करून शकतली तर माझ्या भाव बहिणीनो आज आम्ही जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिल्या त्या पुगेचो कोरुपी उत्सव आणि आचरण करत असताना जेजूचे पवित्र काळीज देवाच्या मोगाचे प्रतीक जावन आसा जेजू गोळ्यान त्या काळजाच्या काळजाच्या काळजासारखे म्हणजे मागणे आम्ही मागत असताना आम्ही मोबाईलचे गोळ्या काळजाचे
खाद्य आणि वडा जे जोडणी करचे आमच्या एक याद क्रिस्ता काही होते कसं जायचे क्रिस्ता स्पिरिट का होते कसं जाणतो खूप सदाले आणि ही खूप आज या व्हिडिओ करणे मागास आहे आम्ही सगळे जगते विश्वासाने होणे नाही म्हणून ही सगळी विश्वासा बहुत महत्वाची एक महिला पडतो की आपण पाठ्याच्या विश्वासाने जाणे मोठे पण जने अंतिम आशीर्वाद बाबाचे सांस हे सगळे आम्ही कॉलेजमध्ये जेव्हा आदरण्यात असताना जे किती आमचे निवडे पण असा जे किती आम्ही भक्ती करून असा ते मुख्य अवस्थाने आमच्याकडे दिसून येत आहे आणि किती दिसून येत आहे माया असो एक कोड असो स्वर्ग दिसो बॉक्साने असो समुदाय आणि मान आणि से एकामेका सांगता दिसते तेवढ्याच्या भावनात आणि हातात येऊन वाव करीचे सगळ्या कोणी सगळे आमचं उस्को आम्ही दाखवायचे देवापुण्यातही आम्ही प्रोत्साहन दिसते आणि सगळे हे प्रगस्पुराम सरकारी सगळ्या हे प्रगस्पुराम सगळ्या सार्वत्रिक कोणी सगळे आपण एक मोठा सार्थ आणि एक तरी हे सोम्यानाशी असली पोलिसा आणि मान सगळ्या आणि असली पोलिसा मानच्या काटापची स्वसानी अंगसरई आशा काही नापलो अंगसर सेवानी काही अदबई नापलो अंगच्या राणी कुठे नापलो जगत गोळी परिषद भूपाले शिखाने कशी गुडगान या अंगच्या अनुग्रहातील साखरेतीस दान दिले जातो सेवा दिले आणि हे साहित्य जण आपापली देणगी आपापलं प्रोत्साहन दिला त्या सर्व प्रकारने जेव्हा केली आणि परत जे समर्पण जे उपयोगान जाणं करत असताना हे समुदाय मोगाबाई पासून समुदाय जाऊन जसे जे पवित्र राणीचं देवाचे मोगाचे प्रतीक जाण असा तसे आमचं समुदाय जे ख्रिस्ताच्या मोगाचे प्रतीक जाऊन म्हणून त्या संदर्भात आम्ही मान दिला आणि या दिव्य संदर्भात ही प्रगत अभिवृद्धी मैदानी व्यवस्थित नेस संसारी दिशे मार्ग बघा पत्नी करा अभिवृद्धी जाऊन भवाच्या नंतर अभिवृद्धी जाऊन एकामेकाने असं हुसक्याने अभिवृद्धी जाऊन आणि एक मग असं समुदाय मानून सगळ्या प्रगत जणांमध्ये खूप मायाला घेतली म्हणून काहीच्या पवित्र बलिदानाला आणि मागं ठेवली Jesuच्या भोवीत काळजाचे मजते आय बाबा आमचे प्रार्थना बाबा पोलिसांचे वडील बाबा फ्रान्सिस सोन फेसबुक यांचा कनेक्टर हे भाऊ बहिणी किंवा आकडे सांभाळ त्यांच्या विचारातून तांका उपयोग कर बरं भलाई केली तांका नवं त्यांच्या कडे नसलेल्या वावरावर तुझ्या पुस्तकात संदेश संसाराच्या वंशावंशाने लोकांना
जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. आमच्या राज्याचे उदाहरण सरकारी अधिकारी सेवेच्या मनोभावातून त्यांच्या लोकांचे पोट दिसून चुकत्या विकतचे लोकांच्या बऱ्यापणासाठी वाहून तांची मोठ वाढ विरोध झुजोवंक शांती समाधानाची समाज बांदून हाडूंक तांकां कृपेन बोरमोन मागता. जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. आमचे पिरगेज कुटुंब तुका समर्पण दिता. आमच्या पिरगेच्या एका कुटुंबाने शांती समाजात राज करूंक पिरगेची निस्वार्थ सेवा दिवच्या वाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी विविध आयोग आणि संघसंस्थेच्या मुखेल्यांक तुझ्या विस्तार बेसाळणी बरो. पिरगेज कुटुंबाच्या आत्मीक वडील पिरगेज विकार बापा सांगता आमच्या हात मेळोवन एकोटीच पिरगेज बांदून हाडूंक आमकां तुजे बेसावान दी म्हूण मागता. जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. आमच्या पिरगेजीन सेवा दिल्ल्या सर याजकांक तांच्या सेवेचो जगतो प्रतिफळ तांकां दी आनी देवादीन चल्ल्या याजकांक ससनाचो विशय लाभय. प्रत्येक जावन आतां सेवा दिवन आसच्या याजकाक बापा तूं आशिर्वादीत कर. फिरगजीच्या अभिवृद्धी दिशेन तांणी घेतलेली सर योजना पंता पावय म्हूण मागता. जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. समाजाचो मुखलो फुडार जावनच्या पिरगजीच्या युवक युवती आणि भुरग्यांनी वायट सालींक बली जायनासतना शिकपांत आणि सेगुणी बरीत जिने साली मुखांतर मौल्या बरीत जिविताक बेंग मारूंक तांकां आदार दी. तांणी फुडारा विशीं निर्लक्ष करिनासतना जिवितांत जगतो निर्धार घेवंक तांच्या मोतेक उजवाड दी म्हूण मागता. जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. कुटुंबाच्या हिता खातीर परगांवांत वावर करच्या आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या सर संध्यांक बाप्पा तो राख. तांच्या एकसुरपणान आनी बेजारायेंत तांणी केदींच निराशी जायनासतना तुजेर बोर वचून रावूंक तांकां धैर्यान बोर म्हूण मागता. जेजूच्या पवित्र काळजाचे मजतीन आय बापा आमचे प्रार्थन. आमच्यो खासगी गरजो काळजांत तावनूच बापाक समर्पिया. मोगळा बापा फाटल्या 25 वर्सां जावन हांगासर तुवें आमकां सांबाळून वेलाय. ही पिरगज स्थापन करूंक कारण जाल्ल्या श्री ए लोबो तसो आमी प्रदेतरान उडास करता. ताका सासान विशो मागता. हांगासर 25 वर्सांनी आमकां तुवें बेसावांनी भरल्याय आदार दिलाय. आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक तुवें कृपेन भरलाय. ह्या सर्व बरेपणा पासोचो आमी तुका अर्गां दिता आसतना आनीकी आमकां तूं सांबाळ. आमच्यो गरजो तूं सुदारशी आनी प्रत्येक तरांनी एका काळजाची आनी एका मोनाची जावन फिरगज कुटुंब आमी बांदून हाडूंक हर एकल्यान आमी सहकार दिवंक आमकां बरें मोन दी. आमच्या थंय हर एकल्या थंय तसलो तसलो कुमकेचो हात दिवच्याक आमची मोनां तूं उजवाडाय. हांगासर सेवा दिवन अंतरिल्ल्या पाद्र्यापांक सासान विशो आमी मागता. तशेंच फिरगजेंत सेवा दिवन देवादिनच्या सर्व भावां भयणींकी आमी तुज्या हातांत ओपशीत हांव सासान विशो तांकां मागता.
आनी आतां हांगासर सेवा दिवच्या विगाराक आनी सेवा दिवंकू ताका कुमोकच्या फिरगज गोळी मंडळच्या सान्यांक गुरकारांक प्रत्येकान तुजें बेसांव दी अशी फिरगज तांच्या मुखेलपणान चड आनी चड मोगान एकवटान तुज्या भिरांतीन सेवेन ती बांदून हाडूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
आमच्या वावरासो उंडो भगवानसो दूत आमच्या वावरासो मोग आमच्या जियेचो त्याग आमच्या कश्टाचो दये स्वीकार करून म्हाका मोग आमच्या जियेचो त्याग आमच्या कश्टाचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता तुवेंच दिल्लें जिवीत सरस नाप्रास सोबीत तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिल्लें देणी घालपी आमची जिणी मोगान ती समर्पिता सरस नाप्रास सोबीत तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिल्लें देणी घालपी आमची जिणी मोगान ती समर्पिता म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान मैमेक आमच्या नेके पळय सभेच्या आदावाक सरस्पर मानून घे भोव दयाळ बापा उतरावरत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय ताच्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटोन आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसोन आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव दिलो उगडलेल्या ताच्या कडवळांतले बाबले रगत आनी उदक जिवीत दितेल्या संस्कारांची पवित्र सभेक फुटली जर सोडवणेच्या झरींत संतोषान तान बागोवच्याक आपल्या विदलेल्या काळजांत सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता देखून आतां दुतां भोगतां सांगाती आतां आनी सदां निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसर्गीन तुका जय जय सर्वे ओराचे नावे येता
तुका जय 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 म्हूण सर्गी तुका जय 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 म्हूण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती तावन अस्तेमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारू तेलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडटाचो गुट परगटुया. सोम्याचे तुझे मारा आमचे सडवणे पसो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बोब घेवन हांव खारमरयेच्या सांजुजेतीच्या पतीच्या तुज्या बघेवन दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तुज्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तराण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या,
लुईस पॉल्सोस आमच्या निवृत्त गोळी बापाचे सांगता पवित्र सभेच्या सगळ्या गोवळ्या आणि मुनेरा बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे पोरचे संगती या संस्थांत वाटसुरे तुझ्या पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रीतिमोगान तीर कर. तुझे हुजे तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुज्या इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक ददोशी जातल्यो म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताच्या उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान दवर ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव कोवेचा तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जा. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शानत रेखतनाक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतले सुटे आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. बाबा भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. शेळिये संसाराचे पकडले आमची कामृत देवाचे शेळिये संसाराचे पकडले आमची
म्हळ्या जेजूक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी म्हाका पावना म्हाका जेजूच्या काळजान पेटला उजो तुझ्या मोगासो ओंड्या रुपार काळजान तेवून फांतय बुजवाड फेगेसो तुझो स्वादी वापस रुची जिणे मुलादी बोआ मोली तुझो स्वादी वापस रुची जिणे मुलादी बोआ मोली जेजू मोच्या काळजान पेटला तुझ्या मोगासो मुझे पासो तू संसार कैलोय मुझ्या पत्कां खातीर कुर्सार मेलोय त्याग मोगान जीव ओलो दिलोय मोगा जिविता साग जालोय मुझे खातीर तू संसार कैलोय मुझा पत्का खातीर कुर्सार मेलोय त्याग मोगान जीव ओलो दिलोय मोगा जिविता साग जालोय जेजू मोच्या काळजान तुझ्या मोगासो देवन पोषण करताय ओंड्या रूपान येवन बोगता बैताय भक्ता तो दाम गायताय सर्गी धर्मो तो उक्तो करताय बसो सोरो देवन पोषण करताय ओंड्या रूपान येवन भोगता बैताय
तुका देन वाजता उपकार आठोवन अर्गां पाठोवन नांव तुजें वाकणटा कर्जा मनावून सुदारून सुम्या तुका देन वाजता उपकार आठोवन अर्गां पाठोवन नांव तुजें वाकणटा अर्गां सुम्या अर्गां तुका जेजू आमचे जिने सुखा राया मोगाळा बोधयाळा पावजिनेच्या कष्टा वेळा अर्गां सुम्या अर्गां तुका जेजू आमचे जिने सुखा राया मोगाळा जिनेच्या कष्टा वेळा सर्गीकाना दैवीक ज्ञान आमाची वाजला वयलाय तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान आत्मीक पोषण जालाय सर्गीकाना दैवीक ज्ञान आमाची वाजला वयलाय तुझ्या मासान तुझ्या रक्तान अग्नीक पोषण जालाय अर्गां सुम्या अर्गां तुका जेजू आमचे जिने सुखा राया मोगाळा जिनेच्या कष्टा वेळा अर्गां सुम्या अर्गां तुका जेजू आमचे जिने सुखा राया मोगाळा जिनेच्या कष्टा वेळा प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागताव. तुजे अपरिमीत काकुळटीन ह्या संवसारांत जेजूचे सारकें आमच्या काळजांत खंचय आनी सर्गार ताचे महिमेची भागीदार आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्यानं तुमकां सुमेस्तांक फिरगजेच्या रुप्योत्सवाचे शुभाशय पटयता आनी जेजूच्या पवित्र काळजाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या संध्यांचेर मागता. आज आमच्या आपोण्याक पाळो दिवन आमच्या संगता हे संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागिल्ल्या आमचे देसरीचे निवृत्त गोवळे बाप अधिक मनादीक दोतोर लुईस पाऊल सोजूक हांचो हांव काळजांतान उपकार बावरता. हांवें गोवळे बापाक मेळोन आयचे हे संभ्रमीक मिसाचें बलिदान तुमी भेटयचे म्हणून विनंती केल्ल्या वेळार खोशेन तांणी ओप्पिगे दिल्ली. आमचे थंय मोग आनी हुस्को दाखोवन आमच्या संतोशांत म्हणटली चल्ल्या गोवळे बापाक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या रुप्योत्सवाच्या संभ्रमीक मिसाक हजरचो देवाच्या उतराचेर अपूर्व असो शर्माव दिल्ल्या आमचो
मंगळूर येचीचे विकार चिराले वो मनाधिक बाप मॅक्सिम यल नोरोन्ना हांसो हांव काल सांगता उपकार भोगता आमच्या जुवां पाल दुसरो वारड्याचो विगार वार वो मनाधिक बाप आयवन रॉड्रिगस आयच्या दिसा ह्या संभ्रम एकमेकांत ते वांटेली जाल्यार तशेंच थंयसो हांव ह्या घडये उपकार भोगता तशेंच मिसांत हांव भेटोवणी केल्ल्या आमच्या फिरकजीच्या ह्या जाकांचो वारड्याच्या ह्या जाकांचो आनी फिरकजी ते सेवा दिल्ल्या ह्या जाकांचो वारड्या बायल्या ह्या जाकांचो तशेंच मिसांत वांटो घेतिल्ल्या सर दर भयणीचो उपकार भोगता देव सुतें ते वांटो घेतिल्ल्या सर्वांक मिसांत आपुरबायेचें गायन केल्ल्या सर गायन मंडळीच्या सर संध्या आनी तांकां तरबेत दिल्ल्या सुजय लोबो हाका देव बरें करूं म्हणटा मिसाचे आल्तार फुलांच्या वाजांनी सोबयलेल्या क्वीन मेरी डेकोरेटर्स राणीपुरा हाचो मालक सचित डिसोजा हाचो हांव उपकार भोगता ह्या वेळी उपकार भोगूंक आशेता जुबलेव समितीच्या सर्व संध्याचो तशेंच गोवले मंडळीच्या सर संध्याचो जुबलेवाच्या वर्साच्या सुरवेर विविध समिती आमी केल्ल्यो वर्सामध्ये आणि वर्सामध्ये आसा केल्ल्या सर कार्यक्रमांनी तुमचो सहकार कंडिशन तुम्ही दिला तसेच आतांय तुमचो सहकार तुम्ही दिवनंत आसात तुमचो सर्वांचो हांव उपकार भोगता जुबलेवाच्या वर्साच्या विविध योजनाक तशेंच जुबलेवाच्या खर्चाक आमकां पयशांची गरज आसली सबार कुटुंबांनी तुमच्या तांकेच्या की सरीत दान दिवन तुमचो सहकार दिला तशेंच फिरगजे बायल्या जायत्यांनी ह्या सगळ्या जुबलेवाच्या खर्चाक सहकार दिल्लो आसा देखून तुमच्या सर्वांचो हांव ह्या घडये उपकार भोगता आनी जेजूचे विस्तार आशिर्वादा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर मागता इगर्जेचे सगळे वाठार शृंगार आयिल्ले आमच्या YCS ICYM तरणाट्यांनी तशेंच हेर आमच्या फिरगजीच्या तरणाट्यांनी तांकां सर्वांक देव बरें करूं मिसा उपरांत 10 मिनटाचो विराम आसतलो त्यावेळी समेस्तांक थंड पिवान आसतले उपरांत वेदिक कार्य आरंभ जाता तुमी समेस्तांनी ह्या वेदिक कार्यांत वांटो घेवंक हांव विनंती करता कोणीच मीस जाल्या उपरांत घरा वचना वचचें न्ही वेदिक कार्य समतच समेस्तांनी समता म्हणसर समेस्तांनी हांगासर रावचें आनी हांगासर आमी रांदिल्ल्या रुचीक जेवण आसा तें समेस्तांनी स्विकार करीचें म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता मिसाच्या निमाणें गीत गायत आसतना सहभेटोवणी केल्ल्या सर ह्या जाकांनी एका गोळी बापा सांगता एका तस्विरेक उबे रावचें म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता आतां मुर्तो मीस दिल्ल्या समेस्तांनी मुखार येवचें आनी गोळी बापा मानाची वाट स्विकार करची देखकर मुखार या मुर्दो मीस दिल्ल्या समेस्तांनी मुखार येवचें पावन भयणीनो तुमच्या फिरगजेचो रुपयोत्सव वो व्हडा संभ्रमान मिसाचें बलिदान भेटोवन आमी आचरण केलें जेजूच्या पवित्र काळजाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागल्यात आनी आतां तुमकां समेस्तांक हांगासर हजर आसल्या
आमच्या देशाच्या विगार जनरलाच्या नांवान विगार वारांच्या नांवान आनी सर पद्रपांच्या नांवान तुमच्या विगाराक आनी तुमकां फिरगजगरांक आनी सैरांक ह्या जुबलेवाचे शुभाशय पटयता. जेजूचें पवित्र काळीज सदांच तुमकां राखूं सांबाळूं तुमच्या गरजा कदान तुमकां पावो म्हणून आमचें तुमच्या खातीर मागणें. हें आमी सदांच ह्या विशांत तुमकां आमी बरें मागता. सदांच जेजूचें पवित्र काळीज तुमकां सांबाळून दी म्हणून आमचे आशा आनी आमचें मागणें. उबेर वाबेस हांव दिता. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यानी तो भरूं. सराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूच्या पवित्र काळजा करताव नमन तुका. कुटुंबाचे जळते धवो दैवीक मोगान तुझ्या. जेजूच्या पवित्र काळजा नमन तुका. Mogan makarostan, pagamoson postan, sagla mochache vitan, sangata dardilan. Mogan makarostan, pagamoson postan, sagla mochache vitan, sangata dardilan. जेजूच्या पवित्र काळजा करताव नमन तुका. कुटुंबाचे जळते धवो दैवीक मोगान तुझ्या. आमच्या बंटवाळा विधानसभा क्षेत्राचो शासक मानेस्त उळीपाडी राजेश नाईक हांगासर आसात. तांकां तुमच्या सर्वांच्या तर्फे हांव हार्दिक स्वागत मागता. ನಮ್ಮ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ರಜತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲಿನ ಪ್ರೀತಿಗೆ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಓಗೊಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಇಲ್ಲಿಗೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಬಂಟ್ವಾಳ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಸಚಿವರಾಗಿರುವಂತಹ ಶ್ರೀಮಾನ್ ರಾಜೇಶ್ ನಾಯ್ಕ ಉಳಿಪಾಡಿಗುತ್ತು. ಇವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಶಂಭೂರು ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿ ಅದೇ ರೀತಿ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಸದಸ್ಯರ ಪರವಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಈ ರಜತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಗೌರವದಿಂದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇವೆ. ಇವರಿಗೆ ಕೆಲವು ಕಾರಣಗಳಿಂದಾಗಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಬೇಗನೆ ಹೊರಡಲಿರುವುದರಿಂದ
ಇವರಿಗೆ ನೆನಪಿನ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ನೀಡಿ ಸನ್ಮಾನಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾಗಿರುವಂತಹ ವಂದನೀಯ ಸಂತೋಷ್ ಡಿಸೋಜ, ಅದೇ ರೀತಿ ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿರುವಂತಹ ಇಗ್ನೇಷಿಯಸ್ ವೇಗಸ್, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ವಿನೀತಾ ಕ್ರಾಸ್ತಾ, ಅದೇ ರೀತಿ ರಜತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಮಿತಿಯ ಸಂಚಾಲಕರಾಗಿರುವಂತಹ ಶ್ರೀಮನ್ ಗಿಲ್ಬರ್ಟ್ ಪಿಂಟೋ ತಾವುಗಳು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಇವರನ್ನು ಸನ್ಮಾನಿಸಬೇಕಾಗಿ ಮತ್ತು ಬೀಳ್ಕೊಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. काढून आहे ना दुसरं काम आहे ते जाय ना प्लीज कॉर्डलेस नाही हे काढून घेतलं आहे ना केबल पाहू ना केबल पाहू ಗೌರವವನ್ನು ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದಂತಹ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಚಿವರಾದ ರಾಜೇಶ್ ನಾಯ್ಕ್ರವರು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಒಂದೆರಡು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಆಡಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಶಂಭೂರಿನ ಈ ಒಂದು ಧಾರ್ಮಿಕ ಕೇಂದ್ರ ಚರ್ಚೆ 25ನೇ ವರ್ಷದ ಈ ಒಂದು ಸಂಭ್ರಮಾಚರಣೆ ಇದೆ. ಈ 25 ವರ್ಷ ನಿರಂತರವಾಗಿ ಜನರಿಗೆ ಧಾರ್ಮಿಕ ಒಂದು ಸಂದೇಶವನ್ನು ಅಥವಾ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟ ಈ ಒಂದು ಪುಣ್ಯ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು 25ನೇ ವರ್ಷದ ಈ ಒಂದು ಸಂಭ್ರಮಾಚರಣೆ ನಡೀತಿದೆ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ಶುಭಾಶಯನ ಹೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಈ ಭಾಗ ಒಳ್ಳೆಯದು ಮತ್ತು ಒಳ್ಳೆಯ ಸೌಹಾರ್ದತೆಯಿಂದ ನಡೆಯುವಂಥ ಒಂದು ಕೇಂದ್ರವಾಗಲಿ ಅಥವಾ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಪ್ರೀತಿಸುವಂಥ ಕೇಂದ್ರವಾಗಲಿ ಅಂತ ಆಶಯಿಸ್ತಾ ನಾನು ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಸಚಿವರೇ. ನಿಮ್ಮ ಮುಂದಾಳತ್ವದಲ್ಲಿ ಈ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಹಲವಾರು ಸಮಾಜಮುಖಿ ಹಾಗೂ ಉನ್ನತ ಮಟ್ಟದ ಯೋಜನೆಗಳನ್ನು ನೀವು ಈಗಾಗಲೇ ಸಂಪೂರ್ಣಗೊಳಿಸಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮ್ಮ ಈ ಉದಾರ ಮನಸ್ಸಿಗಾಗಿ ನಾವು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ ಹಾಗೂ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಿಮಗೆ ಬೀಳ್ಕೊಡುತ್ತೇವೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ನಿಮಗೆ. Minute Subiramasa, Sumestanga, Tonpi Manasa, to Miss Sumestan Tonpi Van Sonche, the Geofrant Vedi Kariaka, to Miss Sumestani Hazar Sonche. निरंकार सेवा आमच्या दुश्मनातले बापाचे छोटाचे पवित्र नामे आमेन.
Hello, mic testing. Hello, check, test. उपरांत आयिल्ली फाटल्यान बसका स्वीकार करतली देखून दयेकर तण पिवन स्वीकार कर मुखार येवन बसा हांगासर व्हिडिओग्राफी आणि फोटोग्राफी जावनच आसा देखून तुमची मुखामळां सारके रितीन दिसा जाय तर तुम्ही मुखली बसका स्वीकार करी जाय देखून विनंती करता पहिले हांगासर मुखली बसका स्वीकार करा. वेदेला घेऊनचा विनंती करता. पूर्वयसो संभ्रम आम्ही थोड्याच घडयांनी हांगासर आरंभ करता. येदोळसू हांगासर आमचे मानाचे मोगाचे गण्य व्यक्ती या अंगणाक येऊन पावल्यात असता. विनंती करता फिरगज विगार मानदीप बाप संतोष डिसोजा, उपाध्यक्ष श्रीमान इग्नेशियस वेगस, कार्यदर्शी विनीता क्रास्ता तशेंच जुबलेव समितीचो संचालक मानेस गिल्बर्ट पिंटो हाणे अधिक मोनाधिक दोतोर लुईस पाउलसोस, मुन्सिंजोर मनादिक बाप मॅक्सिम एल नोरोन्ना, विटला वाराडो विगारवार मनादिक बाप आयवन रोड्रिगस तशेंच नरिकोंबू ग्राम पंचायत अध्यक्ष श्रीमती विनुता पुरुषोत्तम, बाळतिल ग्राम पंचायत अध्यक्ष श्री हिरणमय
हांकां सर्वांक वेदीक मोगान बँडा तंबुरान आपोवन हाडच्याक विनंती करता. वेदीरच्या मुखल्या बसकेर तांकां तुमी बसोवचे. सर लोकां लागीं विनंती करता, बँडा तंबुरान ते हांगासर प्रवेश करता आसतना एक घडीभर उबे रावया, जोरान आमी ताळयो दिवया आनी आमच्या मोगाच्या मानाच्या व्यक्तींक मोगान आमी स्वागत करया. जोरान ताळयो देवया मोगाच्या न्हू, मोगाच्या मानाच्या गण्य व्यक्तींक आमी जोरान मोगान स्वागत करया. समेस्त मोगाच्या मानाच्या गण्य व्यक्तींक परत एक पावटी सर्वांतर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. शंभरांत आज व्हड दबाजो उत्सव आमा समेस्तांचो बांदून कुटुंबा स्पिरीत एकवट आसो. सुरवात करया जुबलेव संभ्रमाचो. मोगाच्या न्हू, तुमकां सर्वांक देव बरो दीस तशेंच दनपार मागता. पयल्या सुवातेर 100 फिरगजगारांक तशेंच सैऱ्यांक रुप्योत्सवाच्या संभ्रमाचे रास रास उल्हास पटयता. 1993 इस्वें पयलें शंभूरची सर्व क्रिस्ती कुटुंबां बरी मार फिरगजेचो एक वांटो. 1993 इस्वें बरी मार फिरगज विगार देवादीन मानादीक बाप पीटर फर्नांडीस हाणें हांगासर अत्मी गडचो तिडसूंच्या इराद्यान हांगासर एक कोपेल रचलें. ताच्या उपरांत अधिकृत रितीन हांगासर एक फिरगज स्थापन करच्या इराद्यान तो व्हडसो गवळी बाप आदीक मानादीक दोतोर देवादीन बाजील सोज बापांच्या सहकारान 1998 इस्वेन हांगासर फिरगज स्थापन केली. आमच्या माय फिरगजेतान वेंकले जावन दुसरी फिरगज स्थापन केल्या आत्मीक निर्देशन दिवन साबार विगारांनी धर्माध्यक्षांनी फिरगज उपाध्यक्षांनी कार्यदर्शी तशेंच विविध संघ संस्थेच्या अध्यक्षांनी संध्यांनी तशेंच वाड्या गुरकाराच्या सहकारान आनी सर्व लोकांच्या परिश्रमान हर एका वर्सा विविध योजना मुखान अभिवृद्धीच्या पावड्या पावन ह्या ल्हानशा हळ्ळेन एक अपुर्बायेची फिरगज बांदून हाडूंक साध्य जालां. अशें वर्सां पाशार जावन 25 वर्सांचे यशस्वी अवधी संपोवच्या शंभरच्या सर फिरगजगारांक आज व्हड संभ्रमस सय. फिरगज परजळूंक मजतदार जाल्ल्या जेजूचे मोवाळ काळीज तशेंच देवा बापाक जावं अर्गा. आज हो संभ्रम हांगासर सर फिरगजगारांच्या उदार मनान आनी परिश्रमान मांडून हाडला आसता तुमकां सर्वांक पयल्या सुवातेर मोगाचो स्वागत मागता. ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಂದಿನ ಈ ರಜತ ಮಹೋತ್ಸವದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ. देव जावन आसा आमचो रचणार, देव जावन आसा आमचो पोसणार आनी सांबाळणार. ह्या 25 वर्सांच्या पयनार मजत दिल्ल्या दुनिया देवाक दिनवासून तशेंच तुमकां सर्वांक स्वागत मागून प्रार्थना नृत्य सोबूंक मुखार येतात शंभूर फिरगजेची तरणाटी.
ಬೆಳಕು ನೀನೇ ದೇವ ಬೆಳಕು ಬದುಕಿಗೆ ದೇವನಿ ಬೇಕು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೀರಲು ದೂರ ದೂರ ಇರುಳು ದಿಕ್ಕು ದಿಕ್ಕಿಗೂ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಗೂ ಹರಡುವ ಬೆಳಕು ಸಜ್ಜನರನ್ನು ದುರ್ಜನರನ್ನು ತಪ್ಪುವ ಬೆಳಕು ಹಬ್ಬಿ ತಬ್ಬಿ ನಾಳೆಗಳನ್ನು ಬೆಳಗುವ ಬೆಳಕು ನೀನೇ ದೇವ ಬೆಳಕು ಬೆಳಕು ಇರಲು ಹೊಳಪು ಬಿಳುಪು ಬೆಳಕು ನಗಲು ಸೊಬಗು ಬೆಳಗು ಸುಖವು ಶಾಂತಿಯು ಸಂಭ್ರಮ ಸಂತಸವು ಬೆಳಕು ಇರಲು ಹೊಳಪು ಬಿಳುಪು ಬೆಳಕು ನಗಲು ಸೊಬಗು ಬೆಳಗು ಸುಖವು ಶಾಂತಿಯು ಸಂಭ್ರಮ ಸಂತಸವು ರಕ್ಷಕ ನೀನು ಜೊತೆ ಜೊತೆ ಇರಲು ನಿರ್ಮಲ ನೀನು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಹರಡಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವುದು ಅಭಯದ ನೆರಳು ನೀನೇ ದೇವ ಬೆಳಕು ಬೆಳಕು ಇರುವ ಹೃದಯ ಸುಂದರ ಬೆಳಕು ಇರುವ ಮನಸ್ಸು ಹಗುರ ಮೋಸ ಕುಹಕ ದೂರ ಧರ್ಮ ನೀತಿ ಹತ್ತಿರ ಬೆಳಕು ಇರುವ ಹೃದಯ ಸುಂದರ ಬೆಳಕು ಇರುವ ಮನಸ್ಸು ಹಗುರ ಮೋಸ ಕುಹಕ ದೂರ ಧರ್ಮ ನೀತಿ ಹತ್ತಿರ ರೋಷ ದ್ವೇಷ ಮಾಡು ನಿನಾಶ ಬೇಡ ದೋಷ ಹಾಕು ನಿ ಅಂಕುಶ ಬಾಡಲಿ ನಾಡಲಿ ತುಂಬಲಿ ಹರುಷ ನೀನೇ ದೇವ ಬೆಳಕು ಬದುಕಿಗೆ ದೇವನಿ ಬೇಕು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೀರಲು ದೂರ ದೂರ ಇರುಳು ದಿಕ್ಕು ದಿಕ್ಕಿಗೂ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಗೂ ಹರಡುವ ಬೆಳಕು ಸಜ್ಜನರನ್ನು ದುರ್ಜನರನ್ನು ತಬ್ಬುವ ಬೆಳಕು ಹಬ್ಬಿ ತಬ್ಬಿ ನಾಳೆಗಳನ್ನು ಬೆಳಗುವ ಬೆಳಕು ನೀನೇ ದೇವ ಬೆಳಕು एका घरांत ल्हान भुरगीं त्या घराक सोबाय दितात एका वडतान सोबीत फुलां फरमळ हाडूंक शकतात
एका व्यक्तीक ताचे बरे गुण परिपूर्ण करूंक शकतात. मानाचे व्यक्ती एका वेदीक अलंकार जावंक शकतात. तर विनंती करता कार्याचो अध्यक्ष विश्रांत गवळी बाब, अधिक मानाधिक दोतोर लुईस पाउल सोज, मुन्सिंचोर मानाधिक बाग मॅक्सिमेल नोरोना, विटला वारडो विगार बाब, मानाधिक बाब आयवन रोड्रिगस, नरिकुंबू ग्रामपंचायत अध्यक्षीण श्रीमती विनुता पुरुषोत्तम, बाळतिला ग्रामपंचायत अध्यक्षीण श्रीमती हिरणमाई, हांकां सर्वांक फिरगज विगार बाब, मानाधिक बाब संतोष डिसोजा, उपाध्यक्ष श्री इग्नेशियस वेगस, कार्यदर्शी श्रीमती विनीता क्रास्ता आणि जुबलेव समितीचो संचालक श्री गिल्बर्ट पिंटो हांणी वेदिका आपोवन हाडच्याक विनंती करता. ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಹಿರಣ್ಮಯಿ ಅವರು ಬಂದಿದ್ದಲ್ಲಿ ದಯಮಾಡಿ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ವಿನುತಾ ಪುರುಷೋತ್ತಮ್ ಇವರು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಿದ್ದಲ್ಲಿ ದಯಮಾಡಿ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. मानाच्या सैऱ्यांक अभिनंदन, मोगाच्या अतिथींक अभिवंदन, आपोवण्यांक पाळो दिल्ल्यांक स्वागत, वेदी सोबयल्ल्यांक सुस्वागत. वेदीर सबच्या मोगाच्या गण्य व्यक्तींक मोगान स्वागत करूंक मुखार येतात फिरगज विगार मानाधिक बाब संतोष डिसोजा. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक बरो दीस हांव मागता. आमच्या घरा आमच्या कुटुंबाची आमच्या मोगाची मनशां आयल्यार आमकां व्हरतो स्वागत, तांकां स्वागत करूंक व्हरतो संतोश. विशेष रितीन घरचे येजमान्याक आज हांगासर जेजूच्या पवित्र काळजाचे फिरगज 100 आमच्या फिरगजेक 25 वर्सां सोमच्या ह्या वर्सा रुपयाळो हो संभ्रम चलोवंक आमी समेस्त हांगासर सांगाता जमल्या. आनी ह्या वेदी कार्याक संभ्रमाक स्वागत मागोवंक फिरगज कुटुंबाचो वडील जावन हांव व्हरतो संतोश पावता. ह्या संभ्रमाक वेदी कार्याचें अध्यक्ष स्थान घेतला आमच्या मोगाचो निवृत्त बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर लुईस पाउल सोज. हांवें तांचे लागीं वचून ह्या कार्याक तुमी येजय म्हणल्या वेळी कुशेन ते ओपवल्ले. आपल्या हुद्द्यांत ते निवृत्त जाल्या तरी तांचे थंय आसची ती उमेद उणी जावंक ना. आपल्या सेवेस्थानाच्या वेळार आमच्या फिरगजीच्या आत्मीक तशेंच आर्थीक वाडावळीक ते खंडीत जावन कारण जाल्यात. आमच्या संभ्रमीक कार्याक हजर जाल्ल्या आमच्या तशेंच ह्या कार्याचे अध्यक्ष स्थान घेतिल्ल्या आमच्या मोगाच्या गवळी बापांक मोगाचो स्वागत मागता. फिरगज गवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस्त इग्नेशियस वेगस आणि फुलांचो तुरो दिवन गवळी बापांक स्वागत करूंक विनंती करता. आमच्या ह्या संभ्रमांत वांटो घेवंक आमचे मदें आसात आमच्या देसीचे विगार जनरल व मनाधिक बाब मॅक्सिम एल नोरोन्ना. देसीची जायती जबाबदारी आसल्यारी आमच्या ह्या संभ्रमाक ते वांटेली जाल्यात. तुमच्या सर्वांच्या धर्मी तांकां हार्दिक स्वागत मागता.
आमच्या फिरगजी सोगोळी परिषदेचो कार्यदर्शी श्रीमती विनीता क्रास्ता हिने मुखार येवन विगार चराल बापांक फुलांतरो दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. आयच्या दिसा आमच्या ह्या रुप्योत्सवाच्या संभ्रमाक आमचे मदें हजर आसात भौमरादीक बाब आयवन मायकल रोड्रिगज. आमच्या जुवांव पावल दुसरो वारडो विटला हाचे विगार वार. तांकां फिरगजींत जायतो वावर आसा तरी तशेंच आज एक ताच्या फिरगजींत कार्यक्रम आसा जाय आसले ते पाटींग घालून आज आमच्या ह्या वारड्याच्या ह्या आमच्या फिरगजीच्या ह्या संभ्रमाक ते हजर जाल्यात. तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव ताका हार्दिक स्वागत मागता. जुबलेव समितीचो संचालक मानेस्त गिल्बर्ट पिंटो हाणें विगारवार मनादीक बाब आयवन मायकल रोड्रिगज हांकां फुलांतरो दिवन स्वागत करचो. आमच्या फिरगज गोळी मंडळीचो उपाध्यक्ष मानेस्त इग्नेशियस वेगस हो हे सगळो संभ्रम चलोवन व्हरूंक ताणें वावर केल्लो आसा. देखून ताका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव हार्दिक स्वागत मागता. फिरगज गोळी मंडळीचो संदो मानेस्त रिचर्ड क्रास्ता आनी मुखार येवन उपाध्यक्ष मानेस्त इग्नेशियस वेगस हाका फुलांतोरा दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. मानाच्या व्यक्तींक मान करता आसतना 2 ताळयो दिल्यार खंडीत जावन कार्याक सडी सोबा येता. देखून विनंती करता जोरान ताळयो दिवच्याक. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा फिरगजीचे हर एक कार्य बऱ्या रितीन जावंक वावरलेली जावन आसा. आमच्या फिरगज गोळी परिषद गोळीक मंडळीची कार्यदर्शी श्रीमती विनीता क्रास्ता हिका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव हार्दिक स्वागत मागता. फिरगज गोळीक मंडळीचो संदो श्रीमती सिसिलिया पिंटो हिने मुखार येवन फिरगज गोळी परिषदेची कार्यदर्शी श्रीमती विनीता क्रास्ता हिका फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करूंक हांव विनंती करता. ನಮ್ಮ ಬಂಟ್ವಾಳ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರು ಹಾಗೂ ಕರ್ನಾಟಕ ಸರ್ಕಾರದ ಮಾಜಿ ಮಂತ್ರಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಬೆಳ್ಳಿಪಡಿ ರಮನಾಥ್ ರೈ ಅವರು ಇಂದು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಬೆಳ್ಳಿ ಹಬ್ಬದ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಅಧಿಕಾರದ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಅನೇಕ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕಾರ್ಯಗಳಿಗೆ ತಮ್ಮ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ಅವರು ನೀಡಿರುತ್ತಾರೆ. ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪರವಾಗಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಬಿ ರಮನಾಥ್ ರೈ ಅವರಿಗೆ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಸಮಿತಿಯ ಸದಸ್ಯರಾದ ಶ್ರೀ ಲ್ಯಾನ್ಸಿ ಕ್ರಾಸ್ತರ್ ಅವರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರಿಗೆ ಹೂಗೊಚ್ಚ ಕೊಟ್ಟು ಸ್ವಾಗತಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. फिरगजीच्या रुपयोत्सवाच्या वर्सा मांडून हाडिल्ली हर एक कार्य बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक तशेंच ह्या जुबलेवाचो संभ्रम वेवस्थीत रितीन चलोवन व्हरूंक वावुरलेलो जावन आसा मानेस्त गिल्बर्ट पिंटो. ताका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन हांव हार्दिक स्वागत मागता. फिरगज गोळी मंडळीचो संदो तशेंच ICYM अध्यक्ष श्री जोशुआ बॅप्टिस्ट आनी मुखार येवन श्री गिल्बर्ट पिंटो हाका फुलांतरो दिवन स्वागत करूंक विनंती करता. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಬೆಳ್ಳಿ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ನರಿಕೊಂಬು ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಇದರ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಬಾಳ್ತಿಲ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಇದರ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ.
आमच्या फिरगजीच्या रुपयोत्सवाच्या कार्याक हजर जाल्ल्या आमच्या फिरगजीच्या सर याजक आनी धर्मीक भयणींक, आमच्या फिरगजीन सेवा दिल्ल्या सर याजकांक, तशेंच आमच्या वाराड्यांतल्या आनी वाराड्या बैल्या सर याजकांक मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या फिरगजीच्या रुपयोत्सवाच्या संभ्रमाक आमच्या आपोण्याक पळो दिवन हांगासर हजर जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक, मोगाच्यांक, तशेंच तुमकां सर्वांक परत मोगाचो स्वागत मागता. परत तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. सर्वांकी आमच्या विगार बापानं स्वागत मोगान केलो, तरी पूण ताकाय आमी ह्या कार्याक स्वागत करूंक आसा. कारण की तेंगे म्हळ्यार आयचें हें कार्य इतल्या भोव व्हड मापान यशस्वी रितीन हांगासर आयोजीत केलां, तर ताका आमच्या विगार बापांचो मनात एक बाब संतोष डिसोजाचो वावर महत्वाचो आनी भरपूर जावन आसा. देखून विनंती करता जुबले समितीचो संचालक मनस गिल्बर्ट पिंटो, तुवें आतां मुखार येवचें आनी आमच्या मोगाळ विगार बापांक मनात एक बाब संतोष डिसोजा हांकां मोगान फुलांतरो दिवन स्वागत करच्याक. आणि विनंती करता आमच्या फिरगजे तावन फुलल्ले ह्या भाऊ फादर दिलीप वेग आसा थंयसर फाटल्यान आसा, देखून तुमी मुखली बसका स्विकार करच्याक विनंती करता. तशेंच धर्म भयणी थंयसर फाटल्यान थोडी बसोन आसले दिसता, देखून मुखली बसका स्विकार करच्याक तुमच्या लागीं आमी विनंती करता. ಅದೇ ರೀತಿ ಬಾಳ್ತಿಲ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಇದರ ಸದಸ್ಯರಾಗಿರುವಂತಹ ಸಂತೋಷ್, ಅಶೋಕ್ ಹಾಗೂ ಶಿವರಾಜ್ರವರು ಇಲ್ಲಿ ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ದಯಮಾಡಿ ತಾವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಒಂದು ಹೂಗುಚ್ಛವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನರಿಗೊಂಬು ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿಯ ಸದಸ್ಯರಾಗಿರುವಂತಹ ಸವಿತಾ ಮತ್ತು ಹೇಮಾ ತಾವುಗಳು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಎಲ್ಲರೂ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಹೂಗುಚ್ಛವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿರುವಂತಹ ಪ್ರಕಾಶ್ ತಾವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಹೂಗುಚ್ಛವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. तशेंच विनंती करता मनात एक बाब संतोष डिसोजा तुम्ही मुखार येवचे आणि हांकां स्वागत करच्याक. ದಯಮಾಡಿ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಎರಡು ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಮೇಲಿನ ಪ್ರೀತಿಗೆ, ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ. जेजू उजवाड जावन या संवसारी आयलो
आमकां समेस्तांक सडवून दिवंक उजवाड आमकां दिलो. तोच उजवाड घेवन कार्याचो शेवट फुडलो उद्घाटन करूंक आमी दिता उलो. विनंती करता वेदीर आसच्या सर्व मानाच्या व्यक्तींनी गवळी बापांक सांगाता घेवन मुखार असो दिवो पेटोवन कार्याक उजवाडावन हो दिवो पेटोवन कार्याची सुरवात करच्याक तुमच्या लागीं आतां विनंती करता. ದಯಕನ್ ಸರ್ವ ಮಾನಚ ವ್ಯಕ್ತಿನಿ ಹಂಗಸರ್ ಮುಖಾರ್ येवच्या ವಿನಂತಿ करता. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿರುವ ಗಣ್ಯ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ಈಗ ದೀಪವನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಶುಭಾರಂಭವನ್ನು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. तुमचो जोरांचो ताळयांचो शिवर आमी आशेतां. देव बरें करूं. वेदिल्ल्या सर्व गण्य व्यक्तींक दिवो पेटोवन कार्याक बरी सुरवात केल्ल्याक सर्वरिಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. 25 वर्सांचे इतिहास आमच्या पैकी थोड्यांक कळीत आसोंक पुरो, पूण थोड्यांक कळीत आसचे ना. देखून संक्षिप्त रितीन फिरगज पैणाच्या 25 वर्साची संक्षिप्त वर्दी घेवन मुखार येता जुबलेव समितीचो संचालक श्रीमान गिल्बर्ट पिंटो आता आमचे समोर. तेंका कुशीन समकोवच्या रस्त्या देगेक बडगा चनवळच्या न्हंयच्या बगलेक माडा माडया रूख जडामध्ये या विशाल उबार दोंगरार जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या प्रशांत वातावरणांत प्रकृतीच्या सोबायंत परजळच्या सर्वांक आपणा कुशीन आकर्षण करच्या सोबे सुंदर देव टेंपलाच्या रुपयोत्सवाच्या सुवाळ्यार 25 वर्सांच्या इतिहासाची चरित्र्याची उतरां या वर्दे रुपार फाटोवंक आम्हा सर्वां हुजेर आवांगा उबो आसा. वेदेर सोबच्या गवळी बापांक आनी मानाच्या सर सैऱ्यांक प्रणाम अर्पण. हे देवाळ हांगासर वर्ती मिनत घेवन मुखार सरिल्ल्या तवळसो विगार बरीमारसो विगार बाप पिटर फेर्नांडीस आनी देवाळ हांगासर जावंक परवानगी दिवन आशिर्वाद दिवन संतोश केल्ल्या गवळी बापांक अधिक मानादीक दोतोर बाजील सल्वादोर बापांक हांचो उडास काडून प्रतीक जावन हे देवाळ ह्या जाग्यार बांदूंक हो जागो धर्मार्थ दान दिवन अवकाश करून दिल्ल्या श्रीमान लुईस क्रास्ता आनी श्रीमान अँटनी मनीसाचो उडास काडून तांकां मान बगून ह्या सर्वांक शासनाचो विशय मागता. 1993 बरीमार फिरगजे शतमानोत्सवाचें वर्स ह्या वर्साच्या ह्या वर्सा गवळी बापा लागीं तुमी विनंती केल्यार तुमकां 100 घरांक 100 कोपेल बांदूंक अवकाश आसा म्हणलें तवळसो विगार पिटर फेर्नांडीस बापांनी तिळशिल्लें आनी तें उतर मतीन दवरन हांगाच्या 2 वाड्यांच्या लोकांनी तयारी सुरू केली. 1999 इसवेंत डिसेंबर म्हयन्यांत दोनूय वाड्याच्यो लोक संगता मेळोवन योजनेचें चिंता पाठोवन मांडावळ घाले. ही जमत विगार बापा बराबर आसा केल्ली. त्या दिस एक समिती रचली. अध्यक्ष बाप विगार बाप, उपाध्यक्ष श्रीमान डॅनियल पिंटो, कार्यदर्शी जावन श्रीमान सिप्रियान पायस उपरांत 10 जाण समितीचे संदय.
1993 पिरगेजीचे गोवळी बेटा आसले या वेळार हांगाचे थोडे मानेस्त विगार बापा संगे मेळोन गोवळी बापांक मेळोंक म्हणून बरी मार पिरगेजीच्या शतमानोत्सवाच्या उडासाक 100 कोपेल जांक मनावे अर्पेले आनी गोवळी बापांक 100 कोपेला खातीर विंचल्ल्या जाग्यार भेट दिवंक तांचे लागी विनंती केली. उपरांत गोवळी बापाने भेट दिवन जाताच ह्या जाग्यार कोपेल बंदीत म्हणली कबलात दिले. उपरांत गोवळी बापाने ह्या जाग्यार उदक आसा की नांगी म्हणलें पयलें पळया म्हणलें. ह्या वेळार गोवळी बापाने गोवळी बापांच्या शिफारसे प्रमाणे दोन्ही वड्याच्या संदांनी संगता मेळोन सर्ते रुपार काम करणं बांय कोंडली. बांयत दराळ उदक मेळ्ळें. ह्या वेळार श्रीमान लुईस क्रास्ता 100 हो जागो 1 एकर दान जावन दिलो. उपरांत दान दिल्ल्या जाग्याची गड परतिली. ह्या जाग्या लागून असो 25 सेंट्सां जागो श्रीमान अँटनी मोनिस माडेंत्यार हाणें कोपेला खातीर दान जावन दिलो. उपरांत ताचे तावन 1 एकर 35 सेंट्स जागो कोपेला खातीर मोलाक घेतलो सेंट्साक 200 रुपया लेखान. उपरांत गोवळी बापांची परवानगी मेळटच 1993 गिमाळांत हांगासर एक ल्हान शेड्ड्या रुपार एक गोवळ बांदलो. हाका सर्वांनी सर्ते लेखार वावर केलो आनी गोवळांत पिडेस्त खातीर प्रायवंतां खातीर मिसाची मांडावळ आसा केली आनी धाकटुल्या पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक हांगास वेवस्था केली. आनी त्याच वेळार सुमार 14 कुटुंबांच्यांनी संगता मेळोन 25 वयर माडा सोश्यो लायल्यात. उपरांत 1993 सप्टेंबर 2 तारखेर गोवळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर बाजील सलोदर सुजाणे ह्या कोपेलाच्या आनी घरच्या जाग्याच्या पवित्र कामाक बुन्यादी फातर बेंजार करून दवरलो. उपरांत कोपेलाचें काम आराम जालें आनी कोपेलाच्या सक्रेस्तेपंदा एक अंडरग्रावंड हॉल करयेत म्हणून गोवळी बापांचे सल्ला मेळ्ळी. अशें हॉलाचें काम आराम केलें. 1994 जानेवारींत तें काम संपलें आनी 94 फेब्रुवारीच्या 1 तारखेर सांजेर 4:30 वरार गोवळी बापांनी हें हॉल उद्घाटन केलें आनी तात्कालीक जावन हें हॉल मागण्याक आनी आत्मीक गरजांक उपेग करूंक उलो दिलो. उपरांत 12/2/94 संजेर विगार बापांनी हॉलांत पयलें मीस भेटयलें आनी ह्याच वेळार कोपेला लागसर कुशीनासच्या जाग्यार सिमेस्रे जावन वापरूंक तो जागो गोवळी बापांनी बेंजार केलो. देखून श्रीमान लुईस क्रास्तान त्या खातीर 1/2 एकर जागो सिमेस्रेक म्हणून दान दिलो. उपरांत लोकांनी संगता मेळून सिमेस्र कोंडोवन लेवेल केली. हॉलाचें आनी कोपेल बांदपाचें काम जोसेफ क्रास्ता आनी संतन क्रास्ता मेस्ताचें काम केल्लें हें सांगूंक मस्त संतोश जाता. हॉलाचें उक्तावण जाल्या नंतर हर एक आयताराचें मीस भुरग्यांक दोतोवन मोती फेस्ताक नोवेन आनी मोती फेस्ता दिसा दनपारा उपरांत विविध कार्यक्रमां चटवटिको क्रिसमस नवे वर्स आचरण अशें विविध आचरणां मनोरंजनां आसून हो जागो जिवाळ उरोवंक शकलो. ह्या वेळार कोपेलाच्या बांदपाचें काम करूंक सलीस जालें. कोपेलाच्या बुन्यादी पत्रा थावन सुरू जाल्लें काम सुमार 3 वर्सांनी बांदपाचें काम संपूर्ण जालें. बांदपाच्या कामा वेळार लोकांनी मस्त काम सर्ते रुपार केलां. थोड्यांनी 100 वयर सर्त्यो केल्यात. ह्या बांदपाक सुमार 13 लाख रुपये खर्च जाला. विशेष दानी थावन आनी लोकांच्या सहकारान हें काम अपुर्ब्यान जालां म्हूण सांगूंक संतोश भोगता. बांदपाचें काम जाल्लेंच सांज जुवां पावल 2 मंगळाराक भेट दिल्ले चरित्रेच्या दिसा गोवळी बापांनी हें देवळ 25 जाणां याजकां बराबर 1996 फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर आशिर्वादीत केलें. हांगाचे सर कुटुंबां अर्ध्या 1.5 एकरे तावन 1.5 किलोमिटरा तावन 2 किलोमिटरा भितर देवळाच्या भोंवतणी वस्तीकरण आसात. हें देवळ आशिर्वाद केल्या नंतर आयताराचें मीस कोपेलांत जातालें. उपरांत गोवळी बापा लागीं हांगाच्या लोकांनी परत्यान विनंती केली की बेगीनच ही फिरगज करूंक आनी हे फिरगजेक नवो बिगार धाडूंक निमाणें 2 वर्सां भितर विणवणेक पाळो दिवन आतांच्या गोवळी बापांनी हांगासर नवो विगार जावन बाप स्टॅनी लोबोक धाडलें आनी 100 कोपेल आसलें फिरगज म्हणून अधिकृत रितीन पासरलें. मंगळूर देशीच्या इतिहासात बुकांत 100 फिरगजीचें नांव दाखल जालें आनी 23/5/1998 बाप स्टॅनी लोबो ह्या फिरगजीची जबाबदारी वैसून घेतली. तेदळ वर्ग ही सर्व राटवळी वावर मिनत चिंतना आटापलेली बरी मार फिरगजेचो विगार आमचो मोगाळ बाप पिटर फेर्नांडीस तांच्या बऱ्या मना आनी विशेष मिनेत वरवीं 100
कोपेल उपरांत फिरगस जावंक कारण करता जाल्ल्या विगार बापांक अभिमानाचें चेपें उखलता तांचो आभार मानता आनी शासनाचो विशय मागता. 23/5/98 इस्वेंत आमच्या ह्या 100 फिरगजेक नवो आनी पयलो विगार जावन बाब स्टॅनी लोबो ह्या फिरगजेक पावलो. एक सुरसुरीत तरणाटो याजक गोवळी बापाने आमकां फाव केलो. तवळ फिरगजेंत 60 कुटुंबां मात्र आसले आनी सगळीं कुटुंबां ल्हान सगळे घर आनी कुली काम करचें जावन आसलें. फिरगजेच्या आर्थीक रितीन फाटी उरली आसता सुरवेर कांय उत्पत्ती नातली. विगाराच्या जिवनाक मस्त कश्ट आसले तरी ह्या दुबळ्या लोकां संगे ते संतोशान आसताले. फिरगजेचो उपाध्यक्ष श्रीमान डॅनियल पिंटो, कार्यदर्शी श्रीमान सिप्रियन पायस आनी लोकांनी ह्या वेळार बरो सहकार दिला. उपरांत गोवळी बापांच्या आनी DCCच्या नियमा प्रमाणे नवी गोवळी मंडळी करून उलो दिलो. त्या खातीर 2 वाडे आसले 4 वाडे जावन वांटे केले आनी नव्या 2 वाड्यांक 2 नवे गुरकार चुनाय जाले आनी 4 वाड्यांक 4 संतांची नांवां दिलीं. सांत अंतोनीक समर्पिल्लो 100 वाडो गुरकार श्रीमान सिप्रियन पायस. जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो कुर्पे वाडो गुरकार श्रीमान डेनिस वेगस. सांत जुजेक समर्पिल्लो नवो इगर्जे वाडो नवो गुरकार श्रीमान रिचर्ड क्रास्ता आनी सांबोस्त्यांक समर्पिल्लो नवो वाडो नवो गुरकार श्रीमान गिल्बर्ट पिंटो. अशें वाड्यातावन प्रतिनिधी विंचून नवी गोवळी मंडळी रचन जाली आनी ह्या गोवळी मंडळीचो पयलेंचो उपाध्यक्ष श्रीमान अँड्रो लोबो, कार्यदर्शी जावन श्रीमती लिली बॅप्टिस्ट चुनाय जाली. हांच्या मुखेलपणान आनी विगाराच्या मिनतीन सभार योजना हातीन घेतली. पयल्यान पयलें फिरगजेच्या आदाया खातीर इगर्जेच्या जाग्यार माडा माडयो सस्यो लायल्यो आनी ह्या वेळार उपाध्यक्षाच्या मिनतीन इगर्जे मुखल्यान आसो जागो मानेस्त लोबो मुखांतर सुमार 1.5 एकर सुवात दान जावन मोलाक घेवन काण घेवन दिलो. ह्या जाग्यार 1 एकरांत माड माडयो सस्यो लायल्यो. अर्दे एकऱ्या जाग्याक पात्रांचो दोरो करून बांदून भोंवतणी माडा सस्यो लायल्यो. अशें फिरगजेच्या आदायाक एक वाट जाली. उपरांत पयले बुन्याद घाल्ले वस्ते घराचें काम आराम केलें. सभार दानींच्या आनी लोकांच्या सहकार 2 वर्सां भितर संपूर्ण जालें. काम जाल्लेंच ह्या सोबीत वस्ते घर गोवळी बापाने 14/4/2002 इस्वेंत आशिर्वादीत केलें. संगता नव्या इगर्जेक नवो याजक बाप स्टॅनीची वोर्द आनी पयले मिसाचो संभ्रम, विविध संघ संस्थे स्थापन, मरयेच्या मनाक एक सोबीत ग्रोट्टो विशेष दानी मुखांतर कृषेक बांयचें उदक पावना देखून नवो बोरवेल आनी नवो पंप. संगता आयतारच्या मिसा वेळार विगाराक एकल्याकच कुमगार वांटूंक कश्ट देखून फिरगजेंतल्या 2 लायकांक विंचून श्रीमान रिचर्ड क्रास्ता आनी श्रीमान गिल्बर्ट पिंटो हांकां विंचून तरबेतीक धाडून गोवळी बापांची परवानगी पत्र दिवन आयताराचे कुमगार वांटूंक तांकां अवकाश करून दिला. आनी इतर सभार वावर तांच्या 5 वर्सांच्या अवधेंत ही फिरगज अभिवृद्धीच्या मेटांनी मुखार वचूंक उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी फिरगज लोकां आनी दानी मुखांतर मस्त मिनत काडल्या. लोकांच्या बरेपणाक आत्मीक गरजांक रतिरो शिबिरां ल्हानांक व्हडांक तशें भक्तीपण वाडोवच्याक ताणें मेटां काडल्यान. अशें लोकांच्या मोगाक आनी शाबासकेक साक्ष जावन ह्या 18/5/2003 हांगा तावन वर्ग जावन ते दुसऱ्या फिरगजेक गेले. बाप स्टॅनी लोबोचें वर्ग जाल्लेंच ह्या फिरगजेक दुसरो नवो विगार जावन बाप मॅक्सिम पुटाडो 18/5/73 ह्या फिरगजेची जबाबदारी वैसून घेतली. अस्कत कुडीचे तरी हास्कुऱ्या तोंडाचे आसून सुटसुडीत आसले. तांचे हास्कुरे तोंडाचे मोगाळ उतरांनी फिरगजे लोकांक बारीस मोगाचे जावन आसले. विशेष भक्तीपण तांचे थंय आसले आनी तेंचे लोकांक तांणी शिकयलें. केवळ 3 वर्सांनी तांची सेवा ह्या फिरगजेंत. उपरांत तांचे वर्ग. ह्या 3 वर्सांनी सभार योजना हातीक घेतली. उपाध्यक्ष श्रीमान आंद्रू लोबो, कार्यदर्शी आनी लोकांच्या सहकारान योजना सगळीं यशस्वी जाल्यान पयल्यान इगर्जेक एक घंटेची तोर जाय म्हणून घंटेची तोर बांदली. लोकांच्या सहकारान आनी विशेष दानी मुखांतर हे योजना पोंताक पाविल्ले कीर्त तांची. संगता इगर्जेक मुखल्यान दारवटो दार नातले, केवळ गेट बायल्यान आसले. त्या देखून वरत्या दानीक सोदून तांच्या दाना मुखांतर दारवट आनी दार जालें. इगर्जेक भद्रती जाली. सुमार 4 लाख रुपयांची योजना तांणी संपूर्ण करयली. फिरगजेंतल्या दुबळ्या लोकांक दुबळ्यांचें संमेलन जावन आसचें 600 पावल सभा ह्या फिरगजेंत पयलें स्थापन केल्ली तांणी. सभार दुबळ्या कुटुंबांक ह्या सभेतानो आदार जाला. इतर वावर आत्मीक गटाय जोडोवंक
लोकांच्या गरजेक लोकांच्या उडासांत उरचे तसले प्रयत्न तांणी केला. आज ते ह्या संवसारान नांद तरी तांचो उडास जिवाळ आसा. तांच्या वर्त्या सेवेक तांकां सस्नाचो विशव मागया. अशें 3 वर्सां ह्या फिरगजेन सेवा संपतस उपरांत ते हांगा तावन वर्ग जावन दुसऱ्या फिरगजेक गेले. बाप मॅक्सिम पुर्टाडो ह्या तांच्या निर्गमना उपरांत ह्या फिरगजेक तिसरो नवो विगार जावन बाप जॉन डिसोजा ह्या फिरगजेची जबाबदारी 22/6/2006 वयसून घेतली. सादे स्वभावाचे आसून तांचे थंय सादेपण उठोवन दिसतालें. भुरग्यांक तरणाट्यांक ते मोगाचे जावन आसले. सुमार 7 वर्सां तांणी ह्या फिरगजेंत सेवा बऱ्या मनाची दिल्या. फिरगजेंतल्या कुटुंबाची भेट करून बरीं कुटुंबां बांदून हाडूंक भक्तीन जियोवंक आत्मीय कार्यां जावन रेतिऱ्यो शिक्षण कार्यां अशें आसा केल्यांत. भुरग्यांक तशें तरणाट्यांक सबार शिक्षण कार्यां शिबिरां आसा केल्यांत. खंयच्याय संदर्भार इगर्जेचें देवें बाकी दवरनाय म्हणलें लोकांक समजायिल्लें आसा. फिरगजेची आर्थीक अभिवृद्धी केल्या. संगतास ख्रिस्त मोग इगर्जे मुखलो खाली आसल्या जाग्यार उपाध्यक्ष श्रीमान अँड्रू लोब आनी कार्याध्यक्ष मॅक्सिम लोब हांच्या मुखेलपणान कळ्यांची कृशी केल्या. उपरांत काजू बियांची झाडां लायलेलीं अशें ख्रिश्चेंत तांची आसक्ती दाखयल्या. सेवायम संघाच्या तरणाट्यांक शिस्तेन आनी प्रामाणीकपणान वावर करूंक बरी मेहनत घेतल्या. निमाणे जावन इगर्जेचो जागो इगर्जेच्या नांवार नातलो देखून इगर्जेच्या नांवार पयलें करूंक मेट काडलें तांणीच आनी सुरवात केल्ली. संगतस त्या वेळार अल्पसंख्याक अनुदानां हाडूंक कसलीय योजना करूंक अवकाश आसलो. त्या खातीर बाब जॉन डिसोजान तांच्या सलायेक लागून उपाध्यक्ष अँड्रू लोबन अनुदानाक पयलें हर्जी गेल्ली जावन आसा. तितल्यार ह्या फिरगजेतावन तांचें वर्ग जालें आनी ते दुसऱ्या फिरगजेक गेले. अशें बाब जॉन डिसोजाच्या निर्गमना उपरांत 3/6/2013 वयर बाब किरण मॅक्सिम पिंटो चवथो विगार जावन 100 फिरगजेची जबाबदारी वयसून घेतले. बाब किरण पिंटो शिक्षक जावन सेवा दिवन आसलो तरी 100 शिक्षण संस्थे नातिल्ले वरवीं तांकां हांगासर इल्लो सुशेग आसलो. केवळ 2 वर्सां मात्र ह्या फिरगजेंत तांची सेवा. ह्या 2 वर्सांनी फिरगजेंतल्या ल्हाना व्हडांक सर्वांक मोगासो आसून बरो बंगार पाद्र्याक म्हणून शाबासकी जोडलो. विगार बापात विगार जावन आशिल्ले ह्या वेळार भुरग्यांक बरी शिस्त बरें शिक्षण आनी म्युजीक शिकयतालो. बरी एक गायन मंडळी करून गायन करूंक प्रेरण दिल्लो. इगर्जेच्या घरच्या मुखार बागलाक उदका शेळेर मारता म्हणून शीट घालूंक सकयल खोलाच्या कुशीन शीट घालूंक लोकांच्या सहकार्यान दानी मुखांत तांणी मस्त मेहनत केल्या. ICAYM संघटन बळदीक करूंक तांचे प्रयत्न आनी मार्गदर्शन इगर्जेच्या घरा मुखार एक सोबीत सुंदर फुलां व्हरतो आनी ही स्टेज ही सर्व योजना ICAYMच्या मुखेलपणार आनी विगाराच्या मार्गदर्शना खाला अपुर्बायेन जाल्यात. उपरांत बाप जॉन डिसोजा तावन सुरवात जाल्लें इगर्जेच्या जाग्याचें रेकॉर्डाचें काम करूंक बाप किरण पिंटोन मस्त मेहनत काडल्या. अशें 2 वर्सांच्या अवधेंत सबार ल्हान व्हडांक काम करून लोकांच्या शाबासकेक कारण जाल्यात. उपरांत 25/5/2015 वेर तांचे वर्ग जावन ते दुसऱ्या फिरगजेक गेले. बाप किरण पिंटो उपरांत 509 विगार जावन 24/5/2015 वेर बाप जेराल्ड पिंटो 100 फिरगजेचे सुकाण हाती घेतलें. सुडसुड्यान भरलेलो तोंडार सदांच अमृका आसूं देवन सर्वांची काळजां मनां जिखलो. उलोवणे आनी शिस्तेचो कडक शिपाय गुंड चिंतपासो जावन फिरगजेंतल्या अभिवृद्धीक विशेष मेहनतीन उडकणां काडलो. फिरगजेक नितळाय आनी शिस्त हाडलो. वेळाक विशेष रितीन गमान दिवचो. हांगा पावतना तांकां 60 वर्सां संपयल्लीं तरी तरणाट्या मरे उडकणां मारून फिरगजेंतल्या सर कुटुंबाची पयली भेट करून 100 कुटुंबांची परिचय आनी स्थितीगती समजून मुखार पावलो विगार बाप मानादेक जेराल्ड पिंटो. सादारण येवन 6 म्हयने जाता म्हणसर इल्लेशे जमेले आनी सपणले आनी उपरांत सुरवात केली योजनांची पट्टी. पयलें एक दानीक सोदून काडून तांचे मुखांत्र इगर्जेच्या आल्तरीचें नवीकरण, धर्नीक ग्रानायट, वणंदीक टायल्स, वासपा स्टँडां, ताबेर्नाकल अशें 3.5 लाखांचें काम एकल्याच्या दानांत जालां. त्यानंतर अल्पसंख्याक अनुदान हाडोवंक हांचे वर्तें प्रयत्न श्रीमान डेनिस वेगस कार्याध्यक्ष गॉड प्रिपाशन हांच्या मुखेलपणार विगाराच्या प्रयत्नान सुमार 13 लाख
रुपये सरकारांतल्यान अनुदान मेळचे बरी जालें. ह्या वेळार इगर्जे भितर धरणी ग्रानेट आलतरेवरी शिलिंग नवी पेनां सांगातास इगर्जेच्या सगळ्या आंगणाक इंटरलॉक आनी हे सगळें अनुदानाच्या पयशांतावन जाल्यान. उपरांत इतर दानी तावन इगर्जेक नवे सावंड सिस्टम नवी खुर्सावटीचीं पायनेलां आनी सर योजना बऱ्यान जाल्यात. तितल्यार नवी गवळी परिशद उपाध्यक्ष श्रीमान गिल्बर्ट पिंटो कार्यदर्शी श्रीमान गॉडफ्री प्राशन चुनायत जाले. ह्या वेळार परत नवी योजना पयलें इगर्जेच्या आनी सकयल कुटुंबाचें कुजनाचें पाकें दुरस्ती सुमार 1.5 लाख रुपये खर्चार. पयल्यांच्या बोरांत उदक नातिल्ल्यान देखून नवें बोरवेल आनी नवो पंप आनी इगर्जे भितर दिंब्यांचे बांक हाका सुमार 10 लाख रुपये वयर खर्चल्यात. विगारान थोडे दानीक सोदून काडना सुमार 5.5 बांक तांच्याच कुशेन करयल्यात आनी इगर्जे पिरगजगारांच्या इतर दानितान 15 बांक अशें 60 बांक आसात. उपरांत इगर्जेक दुसरे फावटी सिमिस्त्रेचे तडेगोडे म्हणून आयिल्ले अल्पसंख्याक सरकाराचें अनुदान जावन 35 लाख मेळ्ळे. हें अनुदान हाडूंक श्रीमान डेनिस वेगसाचें मस्त साधन आसा. विगाराचे सलाह आनी उपाध्यक्ष गिल्बर्ट पिंटो कार्यदर्शी गॉडफ्री पाशन हांच्या मुखेलपणान आनी डेनिस वेगसाच्या मिनतान हें अनुदान मेळचें बरें जालें. ह्या वरवीं इगर्जेच्या सगळ्या जाग्याक चिऱ्यापत्रांचो दोरो कंपाऊंड बांदलें. सिमिस्त्रेक तडेगोडे सिमिस्त्रेक वेच्या मार्गाक इंटरलॉक हें सगळें कामां सुसज्जीत रितीन ह्या पयशांनी जाल्यात. सांगाता हाचे तावन थोडे पयशे आनी पिरगज लोकांचे आनी हेरांच्या दाना वरवीं एक नवी घंटीची तोर. ह्या जगाच्या घराक एक सुसज्जीत गेस्ट रूम आनी सकयल हॉलाची दुरस्ती अशें सबार ल्हान व्हड कामां संपूर्ण केल्ली होगळेक तांकां लाभल्या. ह्या नंतर नवी गवळी परिशद उपाध्यक्ष श्रीमान विग्नेशियस वेगस कार्यदर्शी विनीता क्रास्ता सुरवेर आनी ह्या वेळार विशेष तरान एक खर्ग कोविड-19 तरी त्या कोविडाक 100 अधिकार सोलोवंक जावंक ना आमकां चड अपायी जावंक ना. ह्या वेळार कॅथोलीक सभेच्या मुखेलपणान इगर्जेक एक प्रोजेक्टर गेलें. थोड्या दानी मुखांतर 1,65,000 हें प्रोजेक्टर करून हें काम केलां. सांगातच दुबळ्या लोकांक सबार कुटुंबांक कोवीड किट वंटलां. अशें तांच्या 6 वर्सांच्या सेवेंत सबार योजना पिरगजे खातीर तांणी केल्यात. तितलेंच मात न्हय, इगर्जेच्या खाली जाग्यार सुमार 600 माडयो सश्यो आनी माडा सश्यो लायल्यात. ह्या वरवीं पिरगजेच्या आदायाक एक अवकाश जाला. पिरगजे खातीर तांणी काडिल्ली मिनत वर्ती ह्या वरवीं ते लोकां मगाळ जाल्यात. भुरग्यांक बरें शिक्षण देवबऱ्यांत क्रिस्ती मौल्या सगळ्यांनी नितळाय शिस्त तांणी शिकयल्या. तांच्या ह्या सोबीत आशे वरवीं मगाळ उतरांनी पिरगजेच्या लोकांक विशेष लक्षिले जावन आदिमोरो 21 वर्ग जावन ते दुसऱ्या पिरगजे गेले. बाप जेराल्ड पिंटोच्या निर्गमना उपरांत आमी 15 दीस अनाथ जावन आसल्या. आमचो समळो विगार नातलो. नवो विगार जावन येवचो आसलो भलायकी नासतना आस्पत्रेंत. थोड्या दिसांक सैरो याजाक जावन हांगासर आसले. उपरांत 27/7/2021 संजेच्या 4 वरार एक सोबीत धाटोमोटो पुडपुडीत आनी सुटसुडीत तरणाटो विगार जावन ह्या 100 फिरगजेक नवो सवो याजाक जावन फिरगजेचें सुकाण हाती घेतलें. सुरवेर भलायकी लागून इल्लेशें रेस्ट उपरांत फिरगजेच्या कुटुंबाची वळख भेटो उपरांत जबाबदारीचे थोड्यो राटावळी मुखल्या योजनांची तयारी. त्यानंतर फिरगजेचें वार्षिक फेस्ताच्या आचरणाक फिरगज लोकां बराबर जबाबदारी इल्लीशी चडच जाली. आनी गेले त्या वार्षिक फेस्ता दिसा आमच्या 100 फिरगजेच्या ह्या वर्सा जावच्या रुपये बुन्याद घाले. त्या दीस रुपये वर्स एक लोगो मुखांतर उद्घाटन केलें. आनी त्या दिसा तावन आज म्हणसर आमचो विगार बाप संतोष डिसोजा इतलोय बिजीगी तांच्या मोतीच्या चिन्नांक आनी पांयांक सुटकाना जाल्या. म्हळ्यार रुपयोत्सव कसो जाय कितें करी जाय हेंच तांच्या मतीन. तोंडार सदांच हांसो दिवन सदांच खुशाल बरीत हांसो विगार इल्लो कंत्रिश्ट जावन आसतालो. तरी तांच्या चतुरकेन आनी जणवायेन हर एक राटावळी शाबीतान पंथाक पावयली शाती तांची. पयल्या पिरगजेच्या आदायक वाट इगर्जे मुखार खाली आसच्या जाग्यार सुमार 1 एकरा सुवातेर माडयो सश्यो लायल्यो. उपरांत सगळ्या वर्सा रुपयोत्सव कार्यक्रमां तातूंत पयलें गायन मंडळीक रावंक इगर्जेच्या उजव्या कुशीक एक सुसज्जीत रूम. फिरगज लोकांच्या आनी इतर दानींच्या सहकारान उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी हांच्या मुखेलपणान आनी विगाराच्या मिनतान
सुमार 9 लाख रुपयांचे हे काम बेगीनच करणं संपयले कीर्त तांचे. त्यानंतर रुपयोत्सवाच्या बाबतीन आसा केल्ली कार्यक्रम हर एक म्हयन्याक एक ल्हान व्हड कार्यक्रम तातूंत प्रमुख थोडी कॅथोलीक सभेच्या मुखेलपणार फिरगजेंटला प्रायवंत सोदीस आय सेवांच्या संघटनेतर्फेन भुरग्यां सोदीस उपरांत वाड्या अंतर फिरगजा अंतर खेळा पंद्याट इतर मनोरंजना आलतर भुरग्यां सोदीस सोडेलिस्तां सोदीस आत्मीक आठव जावन एक दिसाची रेतीर भगेवन जगाक यात्रीक पण काजरी जोड्यां सोदीस आनी इतर थोडी कार्यक्रम अशें हर एक योजना जुबलेवा खातीर आसा केल्ल्या सर्वांच्या सहकारान विगाराचो कळमीतनांतलो वावर आनी मिनत सगळ्या पिरगेजेंतली कुटुंबां एका मनाची आनी एका काळजाची बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमचो विगार ह्या वेळार वर्तें प्रयत्न केल्ले आसा. तितलेंच न्हय आसता सगळ्या इगर्जेक घराक पेंट इगर्जेच्या तोरे वयर एक पवित्र काळजाची इमाज नेटोवंक कारण जाल्यात तोरेर ती मस्त सोबता एका दानेन ती इमाज दान दिल्ली जावन आसा. आनीक थोडी योजना आसले विगाराच्या आशेची पंता पावूंक वेळ मेळोंक ना. भोवशा मुखल्या वर्सांनी सर स्वप्नां तांची लोकांचो सहकार आसल्यार जातली म्हणलो भरवसो आसा. तरी रुपयोत्सवाचें वर्स उद्घाटन केल्ल्या दिसा तावन आज म्हणसर लोकां संगी मेळोवन आमचो विगार कळमीत नासतना विशेव नासतना वावर केला. येदोळ वरेग मांडून हाडली योजना यशस्वी जाल्यांत आनी आज निमाण ह्या संतोशाच्या घडयेक येवन पावल्या. सक्कडी कामां कसलेंच विघ्न नासतना आपुरब्यान संपल्यान देवाक अर्गान दिता. हाका कारण मेहनत घेतिल्ल्या आमच्या विगाराक तांचो आभार मानता आनी वर्त्या आनंदान संभ्रमाच्या संतोशाचें चेपें उखलता. जेजूचें पवित्र काळीज तांकां आशिर्वाद दिवं सदांच बरी भलायकी काळजाचो संतोश आनी समाधान तांच्या मुखल्या मिसां वावरांत जैत मागून म्हाका आयकल्ल्या सर्वांक वंदन ही मोटवी शंभरच्या इतिहासाची वर्दी संपयता. सर्वांक देव बरें करूं. भोव अपुर्बायेच्या रितीन 25 वर्सांची लांब चरित्रा सगळें चित्रण आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या. जुबले समितीचो संचालक मनेस गिल्बर्ट पिंटो तुमचो काळजांत तावन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. एक फिरगस अभिवृद्धी पावा तर ताच्या फाटल्यान सबार जाणांचो वावर तशेंच दान दिवन सहकार केला. वेळ आयला तांकां सर्वांक मान करच्याक सन्मान करच्या देखून विनंती करता उपाध्यक्ष श्री इग्नेशियस वेगस दानींची नांवां वाचून सांगच्याक तशेंच मुन्सिजोर बाब मॅक्सिम एल नोरोन्ना हांणी होप हस्तांतर करच्याक. नांवां वाचून सांगतना तो व्यक्ती ना तर दयाकन ताच्या कुटुंबांच्यांनी मुखार येवचें. मोगाच्यान देशभर दोनपार मागता. फाटल्या 25 वर्सां आमचे पिरगज अभिवृद्धीच्या पावंडाक पावोवंक कारण जाल्ल्या पिरगज कुटुंबाच्यांक आमी बरें मागता. तशेंच पूल ह्या पुलाची पाकळेच्याकी सडीत म्हळ्यार 25,000 रुपये वा वस्तू रुपार दान दिल्ल्या माणेस्तांक मान करूंक आमी खोशी पावता. देखून तांची नांवां वाचून सांगतले हांव. तांच्या कुटुंबाच्या लागशिल्लीं कोणी आसा तर तांणी हो मान स्विकार करीचे म्हूण आमची खालती विनंती जावन आसा. ही पिरगज जायजे तर जागो गरजेचो. हांगासर जागो नातलो तर पिरगज जावची नातली. तर हांगासर स्वाकुशेन हांव 1 एकऱ्याच्या की सडीत धर्मांत दान जावन म्हणून मुखार आयिल्लो व्यक्ती जावन आसा देवादीन लुईस क्रास्ता. आज सांजुजे वाड्याचो म्हजी बायल म्हणल्या सुवातेर एक कृशीक व्यक्ती जावन आसलो. हाचे लागीं एक बंदूक आसली. तो शिकारेक वेतलो. हाका 6 जाणां भुरगीं 13 जाणां चेडवां आनी 13 जाण चेडके. एका देवस्पनेच्या कुटुंबांत हो व्यक्ती आसलो. आज हांगासर ना जाला. ह्या वेळार आमी ताका सस्नाचो विशय मागता. ताच्या पुतान जॉर्ज क्रास्तान ताच्या बापायच्या नांवान हो मान स्विकार करीचे म्हूण सांगून हांव तुजे लागीं खालती विनंती करता.
आमची दान जावन जागो जावन दान दिवन आसलो मानादीक आंतोनी मणेस मोडेंतार पिरगजीचो देवादीन जाला ताका ह्या वेळार आमी सस्नाचो विशय मागता. गांवांत ती मोडेंतार पाणाकजे म्हणल्या जाग्यार वस्ती जावन आसात. हांची पोतीन क्रिस्तीन मनीस देवादीन लुईस क्रास्त हांची भयण जावन आसा. आंतोर मनीस आनी आमच्या इगर्जेक 25 सेंट जागो धर्मार्थ तशें एकराच्याकी चड जागो आनी आमच्या इगर्जेक मोलाक दिवन ताणें तांचें बरें मोन दाखयल्लें. देखून ह्या संदर्भार आमी देवादीन आंतोर मनीसाच्या आत्म्याक सस्नाचो विशय मागून तशेंच क्रिस्तीन मनीसान हो मान स्विकार करीचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. देवादीन येयल लोबो आमच्याच गांवचो गटार जवळे म्हणल्या जाग्यार कापी तोटांत वावर करून नांवाडदीक जाल्लो व्यक्ती केदींच नांवाक आनी मानाक आसे नासतना देवाचेर पातयेन आनी विस्वास सतेवंत व्यक्ती म्हळ्यार येयल लोबो. ही एक इगर्ज जायजे तर उदार आनी वर्तें मोन ताचें. इगर्जेक वस्ती विगार जायचे तर आनी इगर्ज अस्तित्वाक येजे तर पिरगज निधी विगाराच्या खर्चाक 1 लाख रुपये डेपॉझिट दवरिचे म्हूण सांगून वडिलांची बिस्पांची हुकूम आयिल्ली. देखून ह्या मानेस्तान ते पयशे आनी एक वेलंकाणी मायेचो ग्रट्टो आनी 1.5 एकर जागो दुसऱ्यांचो मोल दिवन काण घेवन कृषी आनी अभिवृद्धी करूंक ताणें दिल्लो जावन आसा. देखून ह्या संदर्भार ताचो उडास करता आनी ताका सस्नाचो विशय मागता आनी तांचो मान तांच्या कुटुंबाच्यांनी स्विकार करीचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. माणेस नोएल फेर्नांडीस देवादीन नॉर्मर फेर्नांडीस हांचो पूत सांत आंतोन वाड्यांत शंकरकोडी म्हणल्या जाग्यार आसून आतां बेंगळुरांत इंजिनियरींग जावन वावर करता. हांगाच्या भुरग्यांनी केदींच शिकपांत वंचीत जावंक नजो म्हूण 1 लाख रुपये शिकपा निधी फंड आसा केलो आनी हाच्या वाडीच्या पयशांत स्कॉलरशीप दिजे क्रिस्तांव भुरग्यांक म्हणलो हांचो एक उद्देश जावन आसलो. देखून ह्या संदर्भार तांचो उडास करता आनी तांकां मान करून खुशी भोवता. हांचो मान श्री विल्सन फेर्नांडीसान स्विकार करीचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती. माणेस क्लॉड फेर्नांडीस सांत आंतोन वाड्यांत शंकरकोडी म्हणल्या देवादीन नॉर्बर्ट फेर्नांडीस हांचो पूत आतां वालेन्सिया कोडयाळांत वसती. ते स्विपर कॅप्टन वावर करून आसात आनी आमच्या इगर्जेच्या अल्तारीक ग्रॅनायट घालूंक 2.5 लाख दुडवा दान. इगर्जेक LCD प्रोजेक्टराक 25,000 घंटीच्या तोरीक 20,000 अशें सभा रितीने तांचें वर्तें मोन दाखयलें जावन आसा. देखून ह्या संदर्भार तांचो उडास करता आनी तांणी हो मान स्विकार करचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. माणेस्तीन एलिझा डिसोजा साव बस्त्या वाड्याच्या देवादीन पावस्तीन पिंटो हांची पोतीन हिणें आमकां इगर्जेक नवें बोरवेल काण कृषी उदकाची वेवस्था करून दिवन कृषी मुखांत इगर्जेचे अभिवृद्धी वाडोवंक कारण जाल्ल्या तिका आमी मान करूंक खुशी भोवता आनी तिणें तिचो मान स्विकार करचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. माणेस लेस्ली लोबो जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याचो देवादीन स्टॅनी लोबो हांचो पूत आमच्या इगर्जेचें पाकें पाड जाल्ल्या वेळार आतांत कांय पयशे नासले आनी पावसले दीस लागीं पावले. ह्या संदर्भार माणेस लेस्ली परगांवांत कामार आसलो आनी ताचे लागीं इगर्जेच्या पाक्याच्या दुरस्ती विशयी सांगलें. ताणें उदार मोनान आमच्या पिरगजेक 1.5 लाख रुपये दान जावन दिवन हें वर्तें मोन ताणें दाखयल्लें. देखून ह्या संदर्भार ताका आमी मान करून खुशी भोवता आनी हो मान ताच्या आवयन स्विकार करचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. माणेस डेव्हिड अंडरटेकर सांत आंतोन वाड्याचो मुंबय तशें उद्यम चलयता. ह्या माणेस्तान आमच्या इगर्जेच्या LCD प्रोजेक्टर 40,000 दान तशेंच जुबलेवाच्या खर्चाक 25,000 दान दिलां. देखून ताचो ह्या संदर्भार आमी उडास करता आनी ताका मान करून खुशी भोवता. ताचो मान श्री वॉल्टर पाशनान स्विकार करचे म्हूण सांगून आमची कल्ती विनंती जावन आसा. विनंती करता नांवां पळयतना दयेकरून बेगी बेगीन तुमी विधी लागीं मेटां करचे.
माणेस बाजेल वेगास जेजूच्या पोईत गळच्या वाड्यासो आता माणिपाल वास्ती करता आणि आमच्या इगर्जेच्या घराच्या मुखल्या कुशीक स्टिलाची सिटी घालूंक 36,000 रुपये दान देऊन ताणें ताचें बरें मोण दाखयलां. ताका आमी ह्या संदर्भात ताका मान करूंक खुशी भोवता आणि ताचो मान श्री अरुणलो वेगासान स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस विजय मेक्कल शांतीस अलंगार मुडबुद्रे पिरगजेचो आता 100 वस्ती करून आसा. ताणें आमच्या इगर्जेक LCD प्रोजेक्टराक घालूंक 25,000 रुपये दान दिल्यात. देखून ह्या संदर्भात ताचो उडास करता आणि ताका मान करूंक खुशी भोवता व मान ताणें स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मायकल शांतीस मणेस विन्सेंट कुवेल्लो गांवांत मेरा माजल ओमजोर इगर्जेचो आता परगोवांत आसा. ह्या मणेस्तान आमच्या इगर्जेच्या मुखल्या दारवट्याक 2 रुखाची बागलां भगवंत कुटुंबाच्या पिंतूर मुखांत्र तशेंच रुखाची 2 केदालां दान दिल्लें जावन आसात. देखून तांचो उडास कारण तांकां आमी मान करूंक खुशी भोवता व मान श्रीमती सिसिलिया तावरून स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस गिल्बर्ट बॅप्टिस्ट साम बस्त्या वाड्याचो मुंबयांत ताचें उद्यम चलोवन आशिल्लो. मणेस ताच्या उद्यमा वरवीं तो अडचणेक सांपडला. देखून आतां ताका बेगीन सोडून लाबोवन दी आनी जेजूच्या पयस गळ्याची बेसांवां ताचेर पडोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. ह्या माणेस्तान इगर्जेच्या गेटी लागीं इंटरलॉक तशेंच इगर्जेक 30 नवे दिंबे बांकाक सुमार 5 लाखांचे रुपये तशेंच घंटीतोरीक अशें सभा रितीन ताणें दान दिलां. देखून हो मान ताच्या उणयेन स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस मायकल डिसोजा गांवांत पुत्तुरांचो उद्यमी व मणेस इगर्जेक 10 दिंबे बांकांक सुमार 1,75,000 दान दिलां जावन आसा. देखून ताचो उडास करता आणि ताणें ताचो मान स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. देवादीन डेव्हिड बुकेल्लो गांवांत सांत अंतोन वाड्याचो शंकर कोडी मुळ्ळे कडे उपरांत कोडयाळांत ताची वस्ती जावन आसा. आदले बांक करूंक एक रूख ताणें दान दिल्लो जावन आसा. त्या रुखांत सुमार 40 बांक आमी केल्यात. देखून ह्या संदर्भात ताचो उडास करता आणि ताका मान करूंक खुशी भोवता व मान ताणें स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. देवादीन सिसिलिया क्रास्ता साम वस्त्या वाड्याची खुंदाय गोळी मुळ्ळे कडेन वस्ती आशिल्ली. मुंबयांत तसो वावर आशिल्लो. हिणें आमकां इगर्जेक गांठ दान दिल्ली जावन आसा. देखून तांचो उडास करता आणि तांकां ससनाचो विशय मागता. तशेंच तिच्या भयणीन श्रीमती जुलियाना क्रास्तान जुबलेवाच्या खर्चाक 25,000 दान दिल्यात. तशें ह्या दोगांचो मान तिणें स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. देवादीन अशोक भट्टा बोरीमार गांवांत आणि आमच्या इगर्जेक 50 सेंटचो जागो दान जावन दिला. ह्या वेळार ताचो उडास करता आणि ताका ससनाचो विशय मागता आणि ताच्या कुटुंबाच्यानी हो मान स्वीकार करूंक आमची कालती विनंती जावन आसा. माणेस विन्सी डॅनियल पिंटो साम बोस्त्या वाडाचो आतां अमेरिकांत आसा. माणेस्तान आमच्या इगर्जेक मोठो सहकार दिला. पाद्र्याबाच्या घराक स्टील रेलिंग इगर्जे दुरास्तीक 50,000 घंटीच्या दोरीक 25,000 आईशमाक फंडाक तशेंच ह्या पोवटी जुबलेवाच्या खर्चाक सुमार 55,000 अशें सभा रितीन दान दिल्यात. देखून ताचो उडास करता आणि ताका मान करूंक अपेक्षीत आणि हो मान मणेस श्री डॅनियल पिंटोन स्वीकार करीचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस जॉन्सन पिरेरा साम बस्त्या वाड्याचो स्विपींग कंपनींत कॅप्टन जावन वावर करता. ताणें आमच्या इगर्जेक एक कंप्युटर सेट मेज आनी चेयर तशेंच इगर रिनोवेशन करूंक सुमार 55,000 घंटीच्या दोरीक 25,000 तशेंच जुबलेवाच्या खर्चाक 50,000 रुपये दान दिल्यात. देखून ह्या संदर्भात ताचो उडास करता आणि ताका मान करूंक खुशी भोवता आणि ताचो हो मान श्रीमती फ्लोरीन पिरेरान स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस गॉडफ्री पाशान सांत अंतोन वाड्याचो आणि आमच्या इगर्जेच्या नव्या ब्लॉकाक 1 सेट दारुवंत बागील तशेंच जडेलां आणि बागलां तशेंच ह्या वर्सा आमी जुबलेवाच्या वर्सा म्हयन्या वयर कार्य मांडून हाडिल्लें. ह्या संदर्भात ताणें सकाळींचे च्या कापे फळार तशेंच दनपारां जेवण सांजेच्या धर्मार्थ जावन दिल्ले जावन आसा. देखून ह्या संदर्भात ताचो आमी उडास करता आणि ताका मान करूंक अपेक्षीत ताचो मान ताणें स्वीकार करचे म्हूण सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. मणेस विक्टर सुवारीस गांवांत बोरीमार सावदीन तांचो वावर हांगाची अभिवृद्धी पळोवन ताणें आमकां आमच्या इगर्जेच्या तोरीक एक जेजूच्या पयत काळजाचे इमाज तशेंच इमाज बसोवंक कर्निसां अशें सुमार 1,15,000 रुपये दान दिल्यात.
देखून ताका मान करूंक अपेक्षीत हांव आनी हो मान ताच्या पोतीन स्विकार करी जेम सांगून आमची कालती विनंती जावन आसा. माणेस ऑल्विन लोबो. माणेस ऑल्विन लोबो जेजूच्या पयत काळजा वाडाचो आतां कोडयाळ पालदान इगर्जा लागीं वस्ती आसा. आयच्या सभाकार्याच्या जाग्याक सामियाना, केदाळां, पेनां, VIP चेअरां, कुलर आनी ट्रान्सपोर्ट अशे सर वस्तू धर्मार्थ जावन ताणें घाल्यात. देखून ह्या संदर्भार ताका मान करूंक अपेक्षीत हांव आनी ताणें तसो मान स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस विल्फ्रेड पिंटो सांग बसत्या वाड्याचो कृषीक आनी जुबलेवाच्या खर्चाक 50 आनी 1000 दान दिल्यात. देखून ताचो उडास करता आनी ताका मान करूंक खुशी भोवता. देखून ताणें ताचो मान स्विकार करचो. माणेस मेल्वीन आशा लोबो सांजुजे वाड्याची आनी जुबलेवाच्या खर्चाक 50,000 रुपये दान दिल्यात. हांचो उडास करता आनी हांचो मान ताच्या बापायन बॅप्टिस्ट लोबान स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस एराल्ड मोंतेरो सांत आंतोन वाड्याचो 100 नवें कुटुंब जावन आयलां आनी आमच्या जुबलेवाच्या खर्चाक 50,000 दान दिल्यात. ताणें तसो मान स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस रिटा क्रास्ता सांजुजे वाड्याची आतां इस्रायल आसची हिणें जुबलेवाच्या खर्चाक 50,000 रुपये दान दिल्यात. तिचो आमी उगडास करता आनी तिका मान करूंक अपेक्षीत हांव. ताच्या पोतीन श्री जॉर्ज क्रास्तान हो मान स्विकार करी जेम सांगून आमची विनंती जावन आसा. माणेस लेस्ली लोबो लँडसी लोबो जेजूच्या पयत काळजा वाड्याचो आतां कोडयाळ पालदानी पिरगजेन वस्ती PL कॅटरिंग उद्यम चलयता. ह्या माणेस्तान इगर रिन्युवेशनाक सुमार 50,000, आल्तारीच्या ग्रॅनेटाक 20,000 तशेंच जिबलेवाच्या खर्चाक 25,000 दान दिल्यात. देखून ताचो उडास करता आनी ताका मान करूंक खुशी भोवता. देखून ताणें हो मान स्विकार करूंक आमची घालती विनंती जावन आसा. श्रीमंत डॅनियल डिसेल्वा गांवांत आंबेबळ पिरगजेचो पुनान ताचें उद्यम माणेस इगत दुरस्ती करूंक 50,000 दान दिल्यात. देखून ताचो उडास करता आनी ताका मान करून खुशी भोवता. हो मान ताणें स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस डॅनियल वेगास जेजूच्या पयत काळजा वाड्याचो आतां कुळीर वस्तू करतात. ह्या माणेस्तान इगर दुरस्ती करूंक सुमार 35,000 दान दिल्यात. देखून ताचो उडास करता आनी ताका मान करूंक खुशी भोवता. देखून ताचो मान श्री ईशान वेगासान स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस देवादीन नॉर्बर्ट फेर्नांडीस सांत आंतोन वाड्याचो ह्या माणेस्तान घंटीच्या तोरीक 25,000 रुपये दान दिल्यात. देखून ताचो उडास काण ताका ससनाचो विशय मागता आनी ताचो मान ताच्या पुतान श्री डेनिस फेर्नांडीसान स्विकार करी जेम सांगून आमची घालती विनंती जावन आसा. माणेस डेनिस वेगास जेजूच्या पयत काळजा वाड्याचो गुरकार पयलेंचो उपाध्यक्ष आनी मुखलो उपाध्यक्ष ताणें इगर्ज रिन्युवेशन करूंक सुमार 35,000 रुपये दान दिल्यात. तशेंच जुबलेवाच्या खर्चाक 25,000 दान दिल्यात. तशेंच आमच्या इगर्जेक एवोटी नव्याच लायटिंग्स आनी दिल्यात सुमार 23,000. देखून ह्या संदर्भार ताचो उडास करता आनी ताका मान करूंक खुशी भोवता. देखून ताणें ताचो मान स्विकार करचो. ह्या वर्सा जुबलेवाच्या कार्याक सुमार 25,000च्या सडीत दान दिल्ल्यांक आमी मान करूंक खुशी भोवता. देखून 25,000च्या सडीत नांव दिल्ल्यानी तांणी नांव उलयले तक्षण तांणी येवन तांचो मान स्विकार करचो. श्री संतोष वेगास जेजूच्या पयत काळजाच्या वाड्याचो 40,000 रुपये दिल्यात. श्री इग्नेशियस वेगास जेजूच्या पयत काळजा वाड्याचो 35,000 रुपये दान दिल्यात. श्री अलेक्स लोबो सांजुजे वाडो 35,000 रुपये दान दिल्यात. गिल्बर्ट पिंटो सांग बस्त्यां वाडो 33,333 रुपये दान दिल्यात. श्री फेलिक्स वेगास जेजूच्या पयत काळजा वाड्याच्यान सुमार 30,000 रुपये दान दिल्यात. श्री जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता सांजुजे वाडो 30,000 रुपये दान दिल्यात.
श्री रॉबिन क्रास्ता सांजुजे वाडो सुमार 26,000 रुपये दान दिल्यात. श्री लिओ क्रास्ता सांत अंतोन वाडो 25,050 रुपये दान दिल्यात. श्री पाउलिन लोबो जेजूच्या पवित्र वाड्याची 25,000 रुपये दान. श्री कार्मिन वेगा 25,000 रुपये दान जेजूच्या पवित्र वाडो. लिल्ली वेगास जेजूच्या पवित्र वाडो 25,000 रुपये. विन्सेंट वेगास जेजूच्या पवित्र वाडो 25,000 रुपये. तिमोती पाशान जेजूच्या पवित्र वाडो 25,000 रुपये. रिचार्ड लोबो जेजूच्या पवित्र वाडो 25,000 रुपये. जोसेफ क्रास्ता सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. जोसेफ लोबो सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. मॅक्सिम लोबो सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. लाविना नोरोना सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. रिचार्ड क्रास्ता सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. वालेरियन क्रास्ता सांजुजे वाडो 25,000 रुपये. एवलिन पिंटो सांग बस्त्यां वाडो 25,000 रुपये. विजय पिंटो सांग बस्त्यां वाडो 25,000 रुपये. विक्टर बॅप्टिस्ट सांग बस्त्यां वाडो 25,000 रुपये. रोनाल्ड पिंटो सांग बस्त्यां वाडो 25,000 रुपये. संतान क्रास्ता सांत अंतोन वाडो 25,000 रुपये. अनिल अनिता क्रास्ता सांत अंतोन वाडो 25,000 रुपये. वाल्टर पाशान सांत अंतोन वाडो 25,000 रुपये. एलिझा रिन्नी क्रास्ता आमेंबोळ 25,000 रुपये. मॅक्सिम डिसोजा बोरीमार 25,000 रुपये. मान वांटिल्ल्या आणि मान स्वीकार केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. कोणें जर मान स्वीकार करूं ना तर ताणें उपरांत अंगतान स्वीकार करचो. ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಮತ ಭಾಷೆ ಇವುಗಳು ಇನ್ನು ಸಾಮಾಜಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು. ಆದರೂ ನಮ್ಮ ನಡುವಿನ ಹಲವು ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳು ಯಾವುದೇ ಭೇದ ಭಾವವಿಲ್ಲದೆ ಜನರ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ರಾಜಕೀಯ ಮುಖಂಡರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನಿಸುವುದು ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯವಾಗಿದೆ. ಶ್ರೀ ಬೆಳ್ಳಿಪ್ಪಾಡಿ ರಮಣತ್ತೆರೈ ಇವರು ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರಾಗಿ
ಹಲವು ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಹಲವಾರು ಕೊಡುಗೆಗಳನ್ನು ನೀಡಿರುವರು. ಹಲವು ರೀತಿಯ ಜನಪ್ರಿಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ಅದೇ ರೀತಿ ಸಮಾಜಮುಖಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ನಡೆಸಿ ಮನೆ ಮನದಲ್ಲೂ ಅಸ್ತಿತ್ವದಲ್ಲಿರುವ ನಿಮಗೆ ಸನ್ಮಾನಿಸಲು ಇಚ್ಛಿಸುತ್ತೇವೆ. ದಯಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಅಲೋಷಿಯಸ್ ಪೌಲ್ ಇವರಿಂದ ಸನ್ಮಾನ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ವಿನಂತಿ करता बिस्प साहेब मनदीक बाप दोतोर अलोशियस पाऊल सोस बापानी दयकर मुखार येवचें आनी रमानाथ राय हांकां सन्मान करच्याक विनंती करता. तशेंच वेदिरासच्या सर्व मानाच्या व्यक्तींनी फुडें येवचें आनी हो सन्मान चलोवच्याक विनंती करता. ಜರಂತಳಿಯು ದಿವ್ಯ ಮೊಗಚನೋ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶಾಸಕರಾದ ಶ್ರೀ ಬಿ ರಮನಾಥ್ ರೈ, ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಯೋಜನೆಗಳಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕರ್ತವ್ಯಗಳಿಗಾಗಿ ನಾವು ಚಿರಋಣಿಗಳಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ನಾವು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ. ಸನ್ಮಾನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ಶ್ರೀ ಬಿ ರಮನಾಥ್ ರೈ, ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಒಂದೆರಡು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಆಡಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಸೀಕ್ರೆಡ್ ಹಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ಜೀಸಸ್ ಚರ್ಚ್ ಶಂಭೂರು ಇದರ 25ನೇ ವರ್ಷದ ಸಿಲ್ವರ್ ಜುಬ್ಲಿಯನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಭಾವೇದಿಕೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ವಹಿಸಿಕೊಂಡ ಅವರು ಅತಿ ವಂದನೀಯ ರೆವರೆಂಡ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಅಲೋಸಿಯಸ್ ಪೌಲ್ ಡಿಸೋಜರಿಗೆ ಗೌರವಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ವಂದಿಸಿಕೊಂಡು ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಅತಿಥಿಯಾಗಿ ಉಪಸ್ಥಿತರಿರತಕ್ಕಂಥ ವಿಕಾರ್ ಜನರಲ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಡಯಾಸಿಸ್ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮ್ ಎಲ್ ನೊರೋನರ್ ಅವರೇ, ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಐವನ್ ಎಂ ರೋಡ್ರಿಗಸ್ ಅವರೇ, ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಸಂತೋಷ್ ಕಿಶೋರ್ ಅವರೇ, ಹಾಗೆಯೇ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂಥ ಇಗ್ನೇಷಸ್ ವೇಗಸ್ ರವರೇ, ವಿನಿತಾ ಕ್ರಾಸ್ತರ್ ಅವರೇ, ಈ ಒಂದು ಜುಬ್ಲಿ ಕಮಿಟಿಯ ಕನ್ವೀನರ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಗಿಲ್ಬರ್ಟ್ ಪಿಂಟೋರ್ ಅವರೇ, ವಂದನೀಯ ಧರ್ಮಗುರುಗಳೇ, ವಂದನೀಯ ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರೇ, ಚುನಾಯಿತ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳೇ, ಈ ಒಂದು ಪ್ಯಾರಿಸ್ಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂಥ ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದ ಬಂಧುಗಳೇ, ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ಆಡ್ಯಗಣ್ಯ ಮಹನೀಯರೇ, ಬಂಧುಗಳೇ, 25 ವರ್ಷ ಧಾರ್ಮಿಕ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದಂಥ ಈ ಒಂದು ದೇವಾಲಯದ ಈ ಪವಿತ್ರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಭಾಗವಹಿಸಲು ತುಂಬ ಸಂತೋಷ ಆಗ್ತಾಯಿದೆ. ಭಾರತ ಒಂದು ವಿಶಿಷ್ಟ ಪರಂಪರೆ ಉಳ್ಳಂಥ ದೇಶ. ಅನೇಕ ಜಾತಿ, ಅನೇಕ ಧರ್ಮ, ಅನೇಕ ಭಾಷೆ ಜನ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ದೊಡ್ಡ ದೇಶ ಭಾರತ. ಜಗತ್ತನ್ನು ಭಾಳ ಹತ್ತಿರದಲ್ಲಿ ನೀವು ಕಂಡಾಗ ಒಂದು ದೇಶದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಧರ್ಮ ಜನ ಇರ್ತಾರೆ, ಒಂದು ಭಾಷೆ ಮಾತಾಡ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರು ಇರ್ತಾರೆ, ಒಂದು ದೇಶವಾಗಿರ್ತದೆ. ಕೆಲವು ದೇಶದಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಧರ್ಮ, ಕೆಲವು ಭಾಷೆಗಳು ಇರ್ಬೋದು. ಆದರೆ ಅನೇಕ ಜಾತಿ, ಅನೇಕ ಧರ್ಮ, ಅನೇಕ ಭಾಷೆ ಜನ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ದೇಶ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಭಾರತ ಮಾತ್ರ. ಭಾರತಕ್ಕೆ ಹೋಲಿಕೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕ ಇನ್ನೊಂದು ದೇಶ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಭಾರತ ಮಾತ್ರ.
ಆದ್ದರಿಂದ ನಾವು ಯಾವುದೇ ಇತರ ದೇಶವನ್ನು ಅನುಕರಣೆ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದಲ್ಲ. ನಾವು ಹೇಗಿರಬೇಕು, ಹೇಗೆ ನಡವಳಿಕೆಯನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಇನ್ನರಿಗೆ ನಮಗೆ ಪಾಠ ಹೇಳುವಂಥವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಆದರೂ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ನಿಜ ಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಬದುಕಬೇಕಾಗಿದೆ. ನಾವು ಭೂಮಿಗೆ ಬರುವಾಗ ಇದೇ ಜಾತಿಯಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು, ಇದೇ ಧರ್ಮದವನಾಗಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಅಂತ, ಇದೇ ಭಾಷೆಯವನ್ನಾಗಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಅರ್ಜಿ ಹಾಕಿ ಹುಟ್ಟಿದವರು ಇಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ನಮಗೆ ದೇವರು ಜನ್ಮ ಕೊಡ್ತಾನೆ. ದೇವರು ಕೊಟ್ಟ ಜನ್ಮವನ್ನು ಸಾರ್ಥಕ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾವು ಯಾವ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ ಆ ಧರ್ಮದ ಧಾರ್ಮಿಕ ಚೌಕಟ್ಟನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಬದುಕುವುದೇ ಧರ್ಮ. ಅದರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಧರ್ಮವನ್ನು ಅಷ್ಟೇ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಅಷ್ಟೇ ಗೌರವದಿಂದ ಕಾಣೋದನ್ನು ನಾವು ಮಾಡುವಂಥದ್ದು ನಮ್ಮ ಆದ್ಯ ಕರ್ತವ್ಯ. ಯಾರು ಮನುಷ್ಯನನ್ನು ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಧರ್ಮದ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ, ಭಾಷೆ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ, ಅವರು ದೇವರನ್ನು ಕೂಡ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ. ನಾನು ಇದು ಸತ್ಯವನ್ನು ತಮ್ಮ ಗಮನ. ಯಾರು ಮನುಷ್ಯನನ್ನು ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಅವರು ದೇವರನ್ನು ಕೂಡ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಈಗ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರ ಸಂದೇಶ ವೈರಿಯನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವಂಥ, ಯಾರು ಕೂಡ ವೈರಿಯನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡುವವರಿಲ್ಲ. ದ್ವೇಷ ಮಾಡಿದರೆ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡು ಅಂತೇಳಿ, ದ್ವೇಷ ಮಾಡಿದವನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡು ಅಂತೇಳಿ. ಬಹುಶಃ ಇದನ್ನು ನಾವು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅಳವಡಿಸ್ಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದು ಭಾಳ ಮುಖ್ಯ. ಇವತ್ತು ಏನಾಗುತ್ತೆ ಇದೆ ಅಂತೇಳಿದರೆ ಮನುಷ್ಯನ ಬಗ್ಗೆ ಅಪನಂಬಿಕೆ, ಅವಿಶ್ವಾಸಗಳನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಈ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಮನುಷ್ಯ ಒಬ್ಬನನ್ನು ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದಕ್ಕೆ ಮುಂದುವರಿತಾನೆ ಅಂತಂದರೆ ಅದು ಒಳ್ಳೆಯ ಲಕ್ಷಣ ಅಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ನಾವು ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ, ಯಾವುದೇ ಮನುಷ್ಯ ಇರ್ಬೋದು, ಅವನನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಬದುಕಬೇಕು. ದ್ವೇಷ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾವು ಜೀವನ ಮಾಡೋದಲ್ಲ. ದ್ವೇಷಕ್ಕೆ ದ್ವೇಷ ಉತ್ತರ ಅಲ್ಲ. ಇನ್ನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಹೇಳ್ತೀನಿ, ಪ್ರೀತಿಗೆ ಪ್ರೀತಿ ಉತ್ತರ, ಪ್ರೀತಿಗೆ ದ್ವೇಷ ಉತ್ತರ ಅಲ್ಲ. ನಾವು ದ್ವೇಷಕ್ಕೆ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ಉತ್ತರವನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ನಾವು ಮುಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿದೆ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನು ಕೂಡ ನಾನು ಹೇಳಿದೆ. ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮಾಜ ನಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ, ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಈ ಒಂದು ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಸೇವಾ ಕ್ಷೇತ್ರ, ಆರೋಗ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರ, ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರ, ಎಲ್ಲ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ದೊಡ್ಡ ಕೊಡುಗೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಂಥ ಒಂದು ಕ್ರೈಸ್ತ ಮಿಷನರಿಗಳು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದೆ. ಆ ಕೆಲಸವನ್ನು ನಾವು ನಾನು ತೊಡಂಬಿಲ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಓದಿದಂಥ ಒಬ್ಬ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ. ನಾನು ಸೆಕ್ರೆಡ್ ಆರ್ಟ್ ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆಯ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ. ನಾನು ಈ ಭಾಳಷ್ಟು ಮಂದಿ ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಂಸ್ಥೆಗಳ ಸ್ಕೂಲುಗಳು ಭಾಳ ದಿನ ಅಂದನೀಯ ಭಗಿನಿಯರುಗಳು ಭಾಳಷ್ಟು ಶಾಲೆಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಶುರು ಮಾಡಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಶಿಕ್ಷಣ ಕೊಡುವಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಅದನ್ನು ಯಾರು ನಮಗೆ ಸೇವೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅವ್ರನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು ನೆನಪು ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಮುಖ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಕೂಡ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾಯಿದ್ದೆ. ನಮ್ಮ ಯಾವುದೇ ಒಬ್ಬರು ಸೇವೆ ಮಾಡಿದರೆ, ಒಬ್ಬ ರಾಜಕೀಯ ವ್ಯಕ್ತಿ ಆಗಲಿ ಯಾರೇ ಆಗಲಿ, ಆ ಸೇವೆಯನ್ನು ಋಣ ಅಂತೇಳಿ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದು, ಒಬ್ಬ ಸೇವೆ ಮಾಡಿದನ್ನು ನಾವು ಋಣ ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದು ಕೂಡ ನಾವು ಅದನ್ನು ಮಾಡಬೇಕಾದ್ದು ನಾವು ಮುಖ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ಒಂದು ಕಥೆಯನ್ನು ನೋಡಿದೆ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರುವಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯಕ್ಕೆ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಯಾರು ಹೋಗದೇ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಬಹುಶಃ ಒಂದು ಕತೆ ಏನಂತಂದರೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಒಬ್ಬನ ಮೈ ತಡ ಮುಟ್ಟಿ ಅವರನ್ನು ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಿದರೆ ಅವನ ಕುಷ್ಠ ರೋಗ ಗುಣ ಆಗ್ತಾಯಿತ್ತು ಅಂತ ಆವಾಗ ಒಂದು ಆಗ್ತಿತ್ತು. ಆ ಕುಷ್ಠರೋಗ ನಿವಾರಣೆಗೆ ಭಾಳಷ್ಟು ಮಂದಿ ಬಂದು ಕುಷ್ಠರೋಗ ನಿವಾರಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರುವಾಗ ಒಂದು ಕತೆ ನನಗೆ ಅದು ಭಾಳ ಮಾರ್ಮಿಕವಾಗಿ ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಹಚ್ಚಿದೆ. ಒಂದು ಸರಿ ಅವರಿಗೆ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರಿಸ್ತಕ್ಕ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬ ಓಡೋಡಿಕೊಂಡು ಬರ್ತಾನಂತೆ. ಓಡೋಡಿಕೊಂಡು ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಅನಿಸ್ತಾನೆ, ನನಗೆ ಒಬ್ಬ ಸಹಾಯ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಒಬ್ಬ ಬರ್ತಾನೆ ಅಂತೇಳಿ. ಅವನು ಮೈ ಮುಟ್ತಾನೆ, ವಾಪಸ್ ಓಡ್ತಾನೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಅವನು ಕುಷ್ಠರೋಗ ಇತ್ತಂತೆ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಅಂತಿಮ ಕಾಲ ಆಗುತ್ತೆ, ಕುಷ್ಠರೋಗವನ್ನು ನಿವಾರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಅವನು ಮುಟ್ಟಿ ನಾವು ಕುಷ್ಠರೋಗ ನಿವಾರಣೆ ಮಾಡುವ ಅಂಥ
ಜನರು ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಈ ಸಮಾಜ. ಬಹುಶಃ ಯಾಕೆ ಹೇಳ್ತೇನೆ ಅಂತಂದ್ರೆ, ತಾನು ತನ್ನ ಲಾಭವನ್ನು ಮಾತ್ರ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳುವಂಥದ್ದಕ್ಕೆ ಅವನು ಆಸಕ್ತಿ ವಹಿಸ್ತಾನೆ. ಇದು ಒಂದು ಕಥೆ ಆದರೂ ಕೂಡ ಇದು ಒಂದು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಒಂದು ಪಾಠ ಅಂತ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮಾತು. ನಮ್ಗೆ ಯಾರು ನಮಗೆ ಅವನ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಕಥೆ ನಾನು ಹೇಳ್ತಕ್ಕಂಥ ಮಾತನ್ನು ಇವತ್ತು ಏನಾಗ್ತದೆ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಅಪಪ್ರಚಾರ ಕೂಡ. ನಾನು ಮೊನ್ನೆ ಒಂದು ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಇವತ್ತು ಅವರ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ತದೆ, ನಮ್ಮ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬರ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳುವಂತ ಒಂದು ವಾದದ ಮಧ್ಯೆ ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮಾಜ ದೇಶದಲ್ಲಿ 1.5% ಸಂಖ್ಯೆ ಕಡಿಮೆ. ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇಡೀ ದೇಶದಲ್ಲಿ 1.5%. ಹಿಂದೂ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ 2% ಜಾಸ್ತಿ, ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ 2% ಜಾಸ್ತಿ, ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮಾಜ 1% ಕಡಿಮೆ. ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಈ ಯಾವ ನಮ್ಮ ಬರ್ತ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮಾಡುವ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಆದ್ದರಿಂದ ಕೆಲವರು ಪ್ರಚಾರ ಹಾಗೆ ಇದು ಧರ್ಮ ಹೀಗಾಗಿ ನಾವು ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ. ಎಲ್ಲವನ್ನ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಇದು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳುವ ಮನುಷ್ಯ ಈ ಅಪಪ್ರಚಾರಕ್ಕೆ ಒಳಗಾಗಿ ದ್ವೇಷ ನಾವು ಅಪಪ್ರಚಾರಕ್ಕೆ ಒಳಗಾಗಿ ಒಬ್ಬರನ್ನ ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಇದು ಯಾಕೆ ಅಂತಂದ್ರೆ, ಒಂದು ಅಪನಂಬಿಕೆ ಜನರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಕಡಿಮೆ ಇದು ಸುಳ್ಳು ಅಂತ ಹೇಳುವುದನ್ನು ನಾನು ಧೈರ್ಯವಾಗಿ ನಾನು ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅದರಿಂದಾಗಿ ನಾವು ಯಾರನ್ನು ಧರ್ಮದ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ, ಜಾತಿಯ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ, ಭಾಷೆಯ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ದ್ವೇಷ ಮಾಡದೆ ನಾವು ಒಬ್ಬರೊಬ್ಬರೊಬ್ಬರ ಮನುಷ್ಯರನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡತಕ್ಕ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ ಸರ್ವಜನ ಸುಖಿನೋ ಭವಂತು ಅಂತ, ಎಲ್ಲ ಜನರು ಸುಖದಲ್ಲಿ ನೀವು ಕಾಣಬೇಕು ಅಂತ, ಲೋಕ ಸಮಸ್ತೋ ಜುಖಿನಾ ಭವಂತು ಅಂತ, ಎಲ್ಲರನ್ನ ನಾವು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕಾಣಬೇಕು, ಎಲ್ಲರ ಸುಖವನ್ನು ಬಯಸಬೇಕು ಅಂತ. ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮಗಳು ಇನ್ನೊಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯನ ಸುಖವನ್ನು ಬಯಸಿ ಒಂದು ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಕೂಡ ಹೌದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಕ್ಕಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ, ಈ ಒಂದು ಶಂಬೂರು ಗ್ರಾಮದ ಬಹುಶಃ ಈ ಪ್ಯಾರಿಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಭಾಳ ದೊಡ್ಡ ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಇಲ್ಲ. ಒಂದು ನಾನು ಫಾದರ್ಲಿ ಮಾತು ಎಷ್ಟು ಮನೆ ಇದೆ, 80 ಮನೆಗಳಿರತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಈ ಪ್ಯಾರಿಸ್. ಈ ನೀವೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿಯ ಎಲ್ಲ ಬಂಧುಗಳು ತಮ್ಮ ಕೊಡುಗೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಈ ಒಂದು ಚರ್ಚಿನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದಿರಿ. ನಿಮಗೆ ದೇವರು ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಲಿ. ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮದು ಕೂಡ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸೇರಿಸಿ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿ ನನ್ನ 2 ಮಾತನ್ನು ಮುಕ್ತಾಯ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಜೈ ಹಿಂದ್, ಜೈ. ಶ್ರೀ ಬಿ ರಮಣತ್ರೈರವರೇ, ನಿಮ್ಮ ಮಾತುಗಳನ್ನು ನಾನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುವುದಾದರೆ, ನೀವು ಒಂದು ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿದಿರಿ, ಕ್ರೈಸ್ತ ಮಿಷನರಿಗಳು, ಕ್ರೈಸ್ತ ಪಾದ್ರಿಗಳು ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಈ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ನೀವು ಏನು ಕಡಿಮೆ ಇಲ್ಲ. ನೀವು ಯಾವಾಗ ಶಾಸಕರಾಗಿದ್ದೀರೋ ಆವಾಗಲೂ ಇವಾಗಲೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು, ಒಳ್ಳೆಯ ಯೋಜನೆಗಳನ್ನು ಈ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರತಿ ಮನದಲ್ಲೂ ಅಚ್ಚಳಿಯದ ಛಾಪನ್ನು ಮೂಡಿಸಿರುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ ಹಾಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ ಹಾಗೂ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬೀಳ್ಕೊಡುತ್ತೇವೆ. ನಿಮಗೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. आता विनंती करता मुन्सिंजर बाप मॅक्सिम एल नोरोना बापांनी फुडें येवचें आनी आम्हा सुमेस्तांक उद्देशून प्रास्ताविक उतरां उलोवच्याक. Juzucha bopuit kalzachi Fergaz Shamburu acha rupioso संदर्भार या वेदिकार्यांत अध्यक्षांच्या अतिमानादी दोतोर एलोशियल पाउल डिसोज आमच्या निवृत्त गोळी बापानो वारडो स्वीकार वार मानदी बापा इवन Fergaz स्वीकार मानदी बाप संतोष Fergaz Fergaz गोळी परिषद उपाध्यक्ष मानेस्त इग्निशियस वेगस कार्यदर्शी मानेस्तीन विनेता क्रास्ता या रूपोत्सवाच्या आचरणाचो संचालक मानेस गिल्बर्ट पिंटो कार्यदर्शी मानेस सिल्वर सनोद लोबो Fergaz गोळी परिषद सांद्यानो हांगासर हजर आसच्या सर याजक भावनो धर्मीक बहिणीनो Fergaz घरानो सैऱ्यानो पयल्यान पयलें
आमचो दियेचो गवळी बाप भोवमानाधिक पिटर पॉल सल्डाना ताच्या तर्फेन आनी दियेची तर्फेन 100 फिरगजीच्या विगाराक तशेंच सगळ्या फिरगजगारांक ह्या रुपयोत्सव संदर्भाचे हांव अभिनंदन उल्हास पाठयतां. 2 संगती हांव हांगासर उल्लेख करून खुशी भरतां. एक ही फिरगज चडीत कृशीक फिरगजगार कश्टी जिवन साचत असले आनी एक फिरगज ल्हान म्हणटा आसतना फिरगजीच्या खंयच्याय चटवटकेक सहकार दिवंक चडीत बरो फिरगज लोकांचेर पडटा. पूण जाल्यारय लोकांचें उदार मन जायतें आसा आनी हें आयच्या कार्यक्रमांतच कळटा. खंडीत जावन जेजूचें भोव पवित्र काळीज तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरतलें म्हणली म्हजे पातयेनी. आनी दुसरो संगत हांव उल्लेख करून खुशी भरतां की फिरगज ल्हान तरी जायतीं देवापणी हांगासर आसात. थोडे याजक हांगासर आयल्यात, सिस्टरां आयल्यात ह्या फिरगजेची. आमच्या दियेसीजींत आसात, भायल्या दियेसीजींत कारवार, गुलबर्गा आनी हेर उत्तर भारतांत हांगाचे जायते याजक आनी सिस्टरां वावर करन आसात. सगळ्या पवित्र सभे समेत तुमचें कोडुगे, तुमची देणगी निजायकी होगलीके फावो जाल्ली आनी एक चरित्रां, एक रिवाज तुमच्या फिरगजेंत आदीं जावन आसली ती मुंदरून वरां म्हणून ह्या संदर्भी हांव उलो दितां. आयचें कार्य भोव अपुरबायेन सगळें मांडून हाडलां. जुबलेव समितीक तांकां मुखेलपण दिल्ल्या विगाराक, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी जुबलेव समितीच्या संचालक, कार्यदर्शी आनी हेर सान्यांक आनी तुमकां सगळ्यांक सर बरें मागोवन म्हजी 2 उतरां संपयतां. देव बरें करूं. सर्वांक उद्देशिसून 2 बरीं उतरां उलयल्ल्याक विगार चराल बाप मॅक्सिमेल लोरोना बापानो तुमचो उपकार बावडटाव आनी देव बरें करूं म्हणटाव. हर एक फिरगज व्यवस्थीत रितीन चलोवन वरिसय तर फिरगज उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी वाड्याच्या गुरकारांचो वावर विशेष जावन आसा. देखून आतां वेळ आयला सर्व उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी वाड्याच्या गुरकारांक मान करच्याक विनंती करता. मानादीक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस, विगार वार विटला वाराडो बापांनी मुखार येवन हें सन्मान कार्य चलोवन व्हरच्याक. तशेंच जे कोणाचें नांवां आपोवन आमी मुखार आपयताव बेगीनच गळाई करिनासतना तुमी मुखार येवच्याक. मनेस्त आंद्रू लोबो, देवादीन आंद्रू लोबो 1998 तावन 2001 पर्यंत, तशेंच 2008 तावन 2010 पर्यंत उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. तशेंच एका अवधेक सांजुजे वाड्याचो गुरकार जावन ताणें सेवा दिल्या. विनंती करता ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. मनेस्त सिप्रियन पायस 2001 तावन 7 पर्यंत फिरगज उपाध्यक्ष. तशेंच एका अवधेक सा अंतोन वाड्याव 100 वाड्याचो गुरकार जावन सेवा दिल्या. देखून विनंती करता ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. मनेस्त डेनिस वेगस 2010 तावन 14 पर्यंत उपाध्यक्ष. तशेंच 2014 तावन 2017 पर्यंत परत उपाध्यक्ष आनी मुखल्या अवधेकी तो उपाध्यक्ष जावन चुनायित जाला. तशेंच फिरगज स्थापने नंतर 21 वर्सां जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याचो गुरकार जावन ताणें सेवा भेटयल्ली कीर्त ताची जावन आसा. दयेकर जोरान ताळयो दिवन हो मान आमी तुका पटयता. मानेस गिल्बर्ट पिंटो 2017 तावन 2020 पर्यंत फिरगज उपाध्यक्ष. तशेंच एका अवधेक गुरकार जावन ताणें सेवा दिल्ली जावन आसा. तुमच्या सेवेक आभार मानता आनी हो मान तुमकां अर्पिता. मनेस इग्नेशियस वेगस 2020 तावन 2023 पर्यंत उपाध्यक्ष. तशेंच 2007 तावन 2010 पर्यंत फिरगजेचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. तुमचोय उपकार बावडता, देव बरें करूं म्हणटा. श्रीमती लिल्ली बॅप्टिस्ट 1998 तावन 2001 पर्यंत फिरगजेची कार्यदर्शी. तशेंच सांबोस्त्या वाड्याची एका अवधेक गुरकारन जावन सेवा दिल्या. श्रीमती लिल्ली बॅप्टिस्ट तुवें तांकां मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. मानेस जोसेफ लोबो 2001 तावन 2007 पर्यंत कार्यदर्शी जावन ताणें सेवा दिल्ली जावन आसा. दयकर ताच्या कुटुंबाच्यांनी फुडें येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. मानेस जोसेफ लोबो.
मानेस्त मॅक्सिम लोबो 2010 तावन 14 पर्यंत फिरगजेचो कार्यदर्शी तशेंच 3 अवधेक सांजुजे वाड्याचो गुरकार जावन भरपूर सेवा ताणें दिल्या. तुझ्या ह्या सेवेक आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणून हो मान तुका अर्पिता. मानेस्त गॉडफ्री पाशन 2017 तावन 2014 तावन 2017 पर्यंत तशेंच 2017 तावन 2020 पर्यंत फिरगजेचो कार्यदर्शी जावन तशेंच एका अवधेक सांतोन वाड्याचो गुरकार जावन भरपूर सेवा ताणें दिल्या. तुजोय उपकार बावडता आनी हो मान तुका अर्पिता. श्रीमती विनीता क्रास्ता 2022 तावन 23 पर्यंत कार्यदर्शी जावन तिने सेवा दिल्या. विनंती करता विनीता क्रास्ता तुवें फुडें येवचें हो मान तुवें स्वीकार कर. मानेस्त लिओ क्रास्ता सा अंतोन वाड्याचो गुरकार जावन एका अवधेक ताणें सेवा दिल्या. तुजोय उपकार बावडता आनी हो मान तुका अर्पिता. मानेस्त लॅन्सी क्रास्ता सा अंतोन वाड्याचो गुरकार जावन एका अवधेक सेवा दिवनूच आसा आनी मुखल्या अवधेक तो फिरगजेचो कार्यदर्शी जावन चुनायत जाला. लॅन्सी क्रास्ता तुज्या ह्या वावराक आमी बरें मागता आनी हो मान तुका अर्पिता. मानेस्त रिचर्ड क्रास्ता सा जुजे वाड्याचो गुरकार जावन 2 अवधेक सेवा दिल्या ताणें ताकाय उपकार बावडता आनी हो मान ताका अर्पिता. देवादीन मेरियन लोबो जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याचो गुरकार जावन एका अवधेक ताणें सेवा दिली जावन आसा. दयेकरन देवादीन मेरियन लोबो ताच्या कुटुंबाच्यांनी घरच्यांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्वीकार करचो. देवादीन चार्ल्स वेगस जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याचो गुरकार जावन एका अवधेक ताणें सेवा दिल्या. देवादीन चार्ल्स वेगस तुजो उपकार बावडता उगडास करता आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवन हो मान स्वीकार करच्याक विनंती करता. श्रीमती सरिता फेरावो जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याची एका वर्साक गुरकार न जावन तिने सेवा दिल्या. तुजोय उपकार बावडता आनी हो मान तुका अर्पिता. श्रीमान मॅक्सिम पिंटो संबोस्त्या वाड्याचो गुरकार जावन एका अवधेक ताणें सेवा दिल्ली जावन आसा. तुजोय उपकार बावडता आनी हो मान तुका अर्पिता. श्रीमती फ्लोरिन पिरेरा सांबोस्त्या वाड्याची गुरकार जावन 6 म्हयन्यांक तिने सेवा दिल्ली जावन आसा. विनंती करता तुवें फुडें येवचें आनी हो मान तुवें स्वीकार करचो. श्रीमती सिसिलिया पिंटो सांबोस्त्या वाड्याचे गुरकार जावन प्रस्तुत सेवा दिवनूच आसा. ही अवधी सोमचार आसा देखून तुजोय तुज्या सेवेक आमी आभार मानता आनी हो मान तुका अर्पिता. मान हस्तांतर केल्ल्या विगारवार बाप मनादेक बाप ऐवन रॉड्रिगेस बापानो तुमकां दिनवास पटयता. देव बरें करूं म्हणटा. एका फिरगजीक एक विगार, एका दियेसीजीक एक बिसायब, तशीच एका वाराड्याक एक विगारवार. वय मोगाच्यानो विटला वाराड्याच्या 8 फिरगजांक मार्गदर्शन दिवंक आजचे मोगाळ बाप आयवन रॉड्रिगस बापानो तुमच्या उतरांनी अपुर्बायेचो संदेश आमी आशेता. विनंती करता तुमी फुडें येवचें आनी आमकां उद्देशून 2 उतरां उलोवच्याक. जेजूचे पवित्र काळीज 100 ह्या फिरगजेच्या रुपयोत्सवाच्या बागी संतोष बरी दिसा आसा केल्ल्या वेदी कार्याचे अध्यक्ष आमच्या DSCचे निवृत्त गोळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर लुईस पॉल सोज बापानो, मंगळूर DSCचे
विगार जेराल मोन्सिन्योर मानादीक मॅक्सिम नोरोना बापानो ह्या फिरगजेचे विगार मानादी बाप संतोष डिसोजा तशेंच वेदीराजचे फिरगजेचे लायक मुखेल्यानो तशेंच वेदी मुखार सोपच्या ह्या फिरगजेचे आनी आमच्या DSCचे आनी DSC बाई सेवा दिवच्या ह्या जाग बापानो मानादीक धन भयणीनो आनी 100 फिरगजगारांनो तशेंच सैर्यदेरांनो तुमकां प्रप्रथम जावन ह्या फिरगजेच्या रुपयोत्सवाच्या संभ्रमाचे हांव उल्हास पाठयतां परबीं पाठयतां जेजूचें पवित्र काळीज तुमकां सुमेस्तांक आपल्या आशिर्वादान मोगान बरो म्हूण मागतां आमचो वाराडो जुआंव पॉल दुसरो वाराडो पयले मोगारनाड प्रस्तुत विटला वाराडो आनी आमच्या वाड्यांत 8 फिरगजो आसात आमी 8 जण तशेंच धार्मीक याजक सालतूर आसात आमी 10 जण याजक म्हयन्याक एक पटी सांगाता मेळोन आमच्या फिरगजांचे सुख दूख लायक भाव भयणींचे मुखेलपण मेतेरपण सहकार तशेंच आमकां याजकांक मेळचो सूख मेळचें सूख आनी ताचे सगळें थोडें दूख आमी वांटून घेता त्या मुखान याजक एकामेकाक आदार दिता बाप संतोष डिसोजान आदल्या वर्सास सुरू केलां कालंकरचें साहिबा आमकां ह्या वर्सा जुबल्यो मस्तो काम आसा मस्तो वावर आसा म्हणून आमी ह्या जाकांनी तांकां म्हणलें दोटो म्हजो जीव तुजो आनी तुका पळोवन लोक खंडीत तुज्या मोगार पडटलो लोक सहकार दितलो ह्या वेदीचेर लायक भाव भयणींक दानींक सेवा दिल्ल्यांक मान केल्लो पळयतना विगार बाप येवच्या म्हयन्याच्या ह्याच म्हयन्याच्या येवच्या हप्त्यान सोमारा विटलां जावंकाच्या वाड्याच्या मिटिंगार म्हणटले तुमी सांगलें सोमा 100 फिरगेचो लोक दादोशी उदार मनाचो सहकार दिवचो लोक म्हूण आमकां ते खंडीत म्हणटले गमेवन आसा थंयसर न्हय पुरासणेन बगार संतोशान कित्याक फिरगजगारांचो सहकार तुमचो मोग तांणी येदोळसो अनुभव केला आनी ह्या संदर्भार वाड्यांतल्या सोर ह्या जाकांतर्फेन बाप संतोशाक आनी तुमकां 100 फिरगजगारांक आमी परबीं पाठयता उल्हास पाठयता फाटल्या 25 वर्सांनी तुमी दिल्लें दान सहकार एका मना एका काळजाचो वावर हांगासर आज परजळटा जेजूच्या पवित्र काळजाक जावं महिमा तेंच पवित्र काळीज तुमकां मुखल्या वर्सांनी बंगारोत्सवाक 52 वर्सांच्या आनी 100 वर्सांच्या जुबलेवाक भरपूर रितीने आदार दिवं आशिर्वाद दिवं आमी मागता हे संदेश दिवंक सांगल्या कार्यनिर्वाहकान एकच एक संदेश हांगासर ह्या सगळ्या कार्यक्रमांत तशेंच फाटल्या 25 वर्सांनी आनी फाटल्या 1 वर्सान कितें सोर घडलां तातूंत आमकां उठोवन दिसतो एक गूण जावन आसा तुमचो त्याग आनी तुमचो सॅक्रिफीस न्हयच पयशा रुपांनी बगार आत्मीक रितीनी हें फिरगज कुटाम बांदून हाडच्या खातीर न्हयच देव तेंपल ह्या जागाचे वस्तेगर फिरगजेक आर्थीक संबंद जमोवच्याक मात न्हय आत्मीक रितीनी सयत एका मनाची एका काळजाची जावन उरच्याक भावार्थ जियोवच्याक भावार्थ संभ्रमच्याक आनी आमच्या मुखल्या भुरग्यांक युवा जणांक तीं जावन आसात ह्या फिरगजेचो पवित्र सभेचो फुडार तांकां तुमी मालगाड्यांनी दिल्लें वर्तें जाय जावन आसा भावार्थ आनी ह्या भावार्थाचो संभ्रम आज केल्ले वरवीं हीं भुरगीं ही युवा जाणां फुडल्या बंगारोत्सवाक आनी शतमानोत्सवाक आतांतावनसो तयारी करतलीं आमच्या गोळी बापांनी तशेंच विगार जेराल बापांनी मिसाचेर सांगल्या प्रमाणे 25 वर्साचो संभ्रम एक भावार्थाची घट्ट बुन्याद ह्या बुन्यादीचेर आमच्या फिरगजेचे मुखले खांबे हीं भुरगीं आनी युवा जाणां मुखार वचून दीत आनी बोलवून फिरगज कुटुंब बांदून हाडून दीत आमच्या वाराड्यान आमच्या DSCच्या पवित्र सभेंत 100 फिरगज एक बोलवून साक्ष जावन भावार्थाक आशिर्वादीत जावन दी म्हूण म्हजें मागणें आमच्या सोमेस्तांचें मागणें जावं म्हूण सांगून ह्या कार्यान म्हाकाय आपोवणेन दिवन 2 उतरां उलोवंक अवकाश दिल्ल्याक आनी सोंसणेकायान आयकल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणून म्हजो संदेश अखेर करता देव बरें करूं देव बरें करूं बाप आयवन रोड्रिगस एक वाराडो विगार वार सावन वरीसय तर तातूंत तें सुलाबायेचें काम न्ही तरी पूण आमचे मोगाचे विगार वार बाप आयवन रोड्रिगस भोव मोगान कलते काळजान त्यागाच्या स्पिरितान सगळो वाराडो बऱ्या रितीन ते चलोवन व्हरून मार्गदर्शन दिवन आसात बापानो परत एक फावटी तुमकां दिनवास पठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा 100 तसले ल्हान फिरगजेंत सबार देव आपोवणी फुलोवन आयल्यांत 9 जाणां याजक तशेंच 5 जाणां धर्म भयणी विविध जाग्यांनी देवाची सुवार्ता परगट करते आसात तांकां मान करूंक फुडें सरतना तांच्या गैरहजरेकाल तांच्या कुटुंबाच्यांनी फुडें येवन हो मान स्विकार करचो विनंती करता फिरगज विगार बाप संतोष डिसोजा तुमी मुखार येवचें आनी आमच्या फिरगजेच्या वर्तान तावन फुलोवन आयिल्ल्या सर्व याजकांक तशेंच धर्म भयणींक मोगान तुमी मान पटोवन सन्मान तुमी करचो
द फेलिक्स लोबो for the Felix Lobo, शंभर फिरगजेंतल्या जिसूच्या पवित्र कळसा वाड्यांतलो मनेस देवादीन ग्रेगोरी आणि देवादीन क्रिस्तीन लोबो हांच्या 7 जाणां भुरग्यांपैकी 6 जावन 4 एप्रिल 1961 इसवेन जल्म घेतात. प्राथमिक हायस्कूल आणि कॉलेजीचे शिकाप संपवून उपरांत सेमिनारीक दाखल जातात. 1988 इसवेन ह्या जागी दीक्षा घेवन कारवार दिएसजीन वावर करूंक मुखार 7 वर्सां फिरगस विगार जावन सदाशिवगड हांगासर 4 वर्सां फिरगस विगार जावन सेवा दितात. दिएसजीच्या बिब्लिकल तशेंच लिटुर्जिकल निर्देशक जावन तशेंच शिरवाड हांगासर दिएसजीचे संयोजक जावन 3 अवधेक सेवा दितात. उंचल्या पदवेक 5.5 वर्सां रोमांक गेल्ले हे याजक डॉक्टरेट आपणावन उपरांत हळगांत फिरगस विगार तशेंच विगारवार जावन प्रस्तुत दांडेली हांगासर फिरगस विगार जावन वावर दितात. बापानो, तुमचे लागीं विनंती करता फुडें येवन तुमचो हो मान स्विकार करच्याक. मनदीक बाप हिलरी लोबो 100 फिरगजेंतल्या जेजूच्या पवित्र कळसा वाड्यांतलो देवादीन क्लेमेंट लोबो आणि देवादीन मार्सेलिन लोबो हांच्या 9 जाणां भुरग्यांपैकी एकलो जावन 6/3/1959 इसवेन जल्म घेतात. 100च्या परिसरांत शिकाप संपवून उपरांत सेमिनारीक भरती जाल्ले हे याजक 9/10/1989 इसवेन ह्या जागी दीक्षा स्वीकार करतात. ताच्या नंतर कासियांत 1.5 वर्स सहायक विगार जावन बेळतंगडी 2 वर्सां आणि बिदारांत 1 वर्स सहायक विगार जावन वावर दितात. फिरगस विगार जावन कासरगोड 7 वर्सां, ताकोडे फिरगजेन 7 वर्सां आणि बळकोंजेन 4 वर्सां सेवा दिल्या. प्रस्तुत मंगळूर दिएसजीचे 72 मिसांव 6 मिसांवां खातीर आफ्रिकाच्या टांझानियांतल्या किफारू फिरगजेंत आपलो वावर चलोवन आसात. हांकां आमी मान बगोवन हांचे तर्फेन श्रीमती पौरीन लोबो व ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी मान स्वीकार करच्याक विनंती करता. मनदीक बाप जॉर्ज लोबो 100 फिरगजेंतल्या जेजूच्या पवित्र कळसा वाड्याच्या देवादीन काश्मीर लोबो आणि देवादीन मगदलीन लोबो हांचो पूत जावन एप्रिल 5, 1976 इसवेन जल्म घेतात. 100च्या परिसरांत आपले शिकाप संपवून सेमिनारीक भरती जाल्ले बाप जॉर्ज लोबो 23/4/2007 ह्या जागी दीक्षा घेतात. उपरांत उमनाबाद हांगासर 1 वर्स, हुलसूर आणि मुचलाम फिरगजेन सहायक विगार जावन सेक्रेट हार्ट मिशन गुलबर्गा हांगा 3 वर्सां, चित्तापूर फिरगजेन 7 वर्सां, जेजूचे ल्हान पूल तेरेज फिरगजेन 3 वर्सां विगार तशेंच इस्कोलांत वावर आनी प्रस्तुत क्रिस्ताश्रमाक गुलबर्गा हांगासर डिरेक्टर जावन सेवा दिवन आसात. बापानो, तुमच्या मिसावांक सर्व बरें मागता आणि हो मान तुमकां आमी अर्पितांव. मनदीक बाप अपोलिनरेस क्रास्ता 100 फिरगजेंतल्या सांतन वाड्यांतल्या देवादीन पाऊल क्रास्ता आणि देवादीन तेरेसा पेरेरा हांचो पोत जावन जल्म घेतात. शिकपा नंतर सेमिनारीक भरती जावन तारीख 19/4/1983 इसवेंत ह्या जागी दीक्षा घेतात. उपरांत बारकुरांत आणि बिदराच्या बालकींत सहायक विगार जावन शांती निलया बिदर हांगासर फिरगस विगार जावन सेवा दिल्या.
उन्नत शिकप फिलिपिन्सान जोडून उपरांत तण्णीर बावी आणि वर्काडी फिरगजेन फिरगज विकार जावन सेवा दिल्या. फादर मुल्लार हॉस्पिटलांत चापलीन जावन उपरांत संपिगे आणि प्रस्तुत बेळवाईंत फिरगज विकार जावन सेवा दिवन आसात. बापानो तुमच्या मिसावाक सर बरें मागता. आमच्या गैर अजरे काल दयकन तांच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचे आनी हो मान स्वीकार करचो. मनादिक बाप अनिल लोबो शंभूर फिरगजेंतल्या साजूचे वाड्यांतल्या मनेस्त अलेक्स लोबो आणि हेलेन लोबो हांच्या 4 जाणां भुरग्यांपैकी दुसरो जावन जल्म घेतात. प्राथमीक शिकाप संपोवन चिकमंगळूर दिएसेज विंसले हें याजक मे 5, 2014 वेर येजाकी दिक्षा स्वीकार करतात. उपरांत चिकमंगळूर बिस्पाच्या घरा 1 वर्स तशेंच सेमिनारींत 1 वर्स सेवा दिवन फातिमापुरा आनी सुंडेकेरे सकलेशपूर हांगासर प्रस्तुत विगाड जावन सेवा दिवन आसात. तुमच्या मिसावांक सर्व बरें मागून हो मान तुमकां अर्पीत हांव. फादर डेन्झिल लोबो 100 फिरगजेच्या सांजुजे वाड्यांतल्या देवदीन आंध्र लोबो आणि श्रीमती डेल्फिन लोबो हांच्या 3 जाणां भुरग्यांपैकी पयलो जावन तारीख 9/4/1986 वेर जल्म घेतात. शंभूरच्या परिसरांत शिकाप संपवून सेमिनारीक भरती जावन तारीख 14/4/2015 वेर या जागी दीक्षा स्वीकार करतात. उपरांत बेळा मुडिपू आणि अंजेलोरांत सहाय्यक विगार जावन प्रस्तुत मास्टर्स इन कॅनन लॉ विशयांत बेंगलोरांत आपले उंचले शिकप शिकोवन आसात. आमच्या गैर अजरेकाल श्रीमती दिल्फिन लोबो वा कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचे आनी हो मान स्वीकार करचो. मनादिक बाप स्टॅनी पिंटो शंभूर फिरगजेंतल्या सांबस्त्या वाड्यांतल्या देवादीन पावुस्तीन पिंटो आणि श्रीमती एलिझाबेथ हांच्या 9 जाणां भुरग्यांपैकी निमाणो जावन 29/3/1973 जल्म घेतात. प्राथमीक शिकपा नंतर सेमिनारीक भरती जावन तारीख 10/5/2000 वेर येजाकी दीक्षा स्वीकार करतात. कारवार दिएसेजीच्या 3 विविध फिरगजांनी विगाड जावन तशेंच फाटल्या 22 वर्सांतावन लेडी ऑफ एझम्पशन कॅथेड्रलान फिरगज विगार तशेंच कॉलेजीन प्रिन्सिपाल जावन सेवा दितात. तुमच्या सेवेक आभार मानता आणि हो मान तुमकां अर्पीत हांव. फादर दिलीप वेगस 100 फिरगजेच्या जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्यांतल्या श्रीमान डेनिस वेगस तशेंच श्रीमती अपोलिन वेगस हांचो मलगडो पूत जावन तारीख 13/4/1993 वेर जल्म घेतात. 100च्या परिसरांत शिकाप संपोवन डॉमिनिकन मेळाक भरती जावन तारीख 15/6/2021 वेर या जागी दीक्षा जोडतात. प्रस्तुत अशोकनगर फिरगजेन सहाय्यक विगार जावन सेवा दिवच्या तुमकां सर बरें मागता आनी हो मान तुमकां अर्पिता. मनादिक बाप नवीन पिंटो शंभूर फिरगजेच्या सांत आंतोन वाड्यांतल्या श्रीमान विन्सेंट पिंटो तशेंच श्रीमती सिसिलिया पिंटो हांचो पूत जावन जल्म घेतात. आपले प्राथमीक शिकाप संपोवन सेमिनारीक भरती जावन 2008 वर्सा येजाकी दीक्षा जोडतात. उपरांत बिंदूर मूडबेळ्ळे केम्माण फिरगजेन तांणी सहाय्यक विगाड जावन वावर दिला. सांत आंतोनीचो आसरो जेप्पू हांगासर 6 दिरोक्तोर जावन वावर दिला. उपरांत संपाचे कोम्मांगळा फिरगजेन विगार तशेंच तांच्या इस्कोलांनी प्रिन्सिपाल जावन वावर दिला. प्रस्तुत सेंट आयन्स कॉलेज मंगळूर हांगासर आपली M.Ed पदवी शिकाप शिकोवन आसच्या तुमकां सर्व बरें मागता आनी हो मान तुमकां अर्पीत हांव.
दियाकोन दीपक लोबो. 100 फिरगजेच्या सांजुजे वाड्यांतल्या श्रीमान डेनिस लोबो आणि श्रीमती मेटिल्डा फेर्नांडीस हांच्या तेगां जाणां भुरग्यां मालगोडो जावन 4/8/1994 जल्म घेतात. डॉमिनिकन मेळाक भरती जाल्ल्या हांकां 2022 इस्वेंत येदोळोसू दियोकनाची वळद लाभल्या. हांच्या ह्याच वर्सा मेयाच्या 17 तारखेर ह्या जागी दिक्षा जोडच्या तुमकां सर बरें मागता आनी हो मान अर्पिता. विनंती करता डेनिस लोबो वा ताच्या कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्विकार करचो. सिस्टर जसिंता पिंटो 100 फिरगजेच्या सांबोस्त्या वाड्यांतल्या देवादीन मार्सेल पिंटो तशेंच श्रीमती एव्हलिन पिंटोच्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी दुसरी जावन 14/8/1974 जल्म घेतात. आपले शिकाप संपोवन 1994 इस्वेंत रोजार मायेच्या मेळान पयली आंगोवन आनी 2005 इस्वेंत शास्वीत आंगोवन जण उपरांत माउंट रोजरी तरबेतीगारांनी तरबेतीदार जावन मेळाची प्रॉक्युरेटर जावन सेंट जॉन्स कॉव्हेंतांनी वडील जावन सेवा दिल्या. प्रस्तुत सेंट जॉन्स आस्पत्रेन सेवा दिवन आसच्या तुमकां सर्व बरें मागता आनी हो मान तुमकां आमी अर्पिता. सिस्टर सेलिन पिंटो 100 फिरगजेंतल्या सांबोस्त्या वाड्यांतल्या देवादीन फाउस्तीन आणि श्रीमती एलिस हांच्या 9 जाणां भुरग्यांपैकी 7वी जावन जल्म घेतात. सिस्टर सेलिन पिंटो 100च्या भोंवतीच्या परिसरांत आपले शिकाप संपोवन 1992 इस्वेंत सेलेस्टियन सिस्टर्स ऑफ डॉन बॉस्को ह्या मेळाक भरती जातात. 1996 इस्वेंत आपली पयली आंगवण आणि 2002 इस्वेंत आपली शाश्वीत आंगवण संपूर्ण करतात. गोवांत 1 वर्स BEd ट्रेनिंग संपोवन 1997 तावन 2005 म्हणसर गोवांतल्या इस्कॉलान शिक्षकी जावन सेवा दितात. प्रस्तुत 2005 इस्वे नंतर येदोळ पर्यंत 1100 भुरगीं आसचे गोवांतले ऑक्झिलियम हायस्कूल पनवेल हांगासर प्राध्यापकी जावन सेवा दिवन आसात. सिस्टर सेलिन तुमच्या ह्या बऱ्या विंसवणेक आनी वावराक शबासकी पाठोवन बरें मागोवन हो मान तुमकां अर्पिता. सिस्टर वीना 100 फिरगजेंतल्या सांत आंतोन वाड्यांतल्या श्री लिओ क्रास्ता आणि सेवरीन क्रास्ता हांच्या 7 जाणां भुरग्यांपैकी तिसरी जावन 28/5/1980 जल्म घेतात. 100च्या भोंवतील्या परिसरांत प्राथमीक हायस्कूल आनी कॉलेजीचें शिकाप संपोवन 1997 इस्वेंत पॉलटायन मिशनरी सिस्टर्स ह्या मेळाक भरती जातात. 2004 इस्वेंत आपली पयली आंगोवन संपोवन 2005 इस्वे पर्यंत फदमुल्ला संस्थ्यान नर्सिंग शिकाप संपयतात. 2007 इस्वेंत शास्वीत आंगोवन प्राप्त करून 2011 म्हणसर निष्कळंका सेवा होम पनवेल बॉम्बे हांगासर नर्सिंग वावृत्ती करतात. 2020 तावन प्रस्तुत सिस्टर वीना मंजेश्वरान सुपिरियर जावन सेवा अर्पून आसात. तुमच्या ह्या उदार सेवेक मान बगयता फिरगज विगारातान हो मान तुमकां अर्पूंक आशेता. सिस्टर वेरोनिका क्रास्ता 100 फिरगजेंतल्या सांत तोनवाड्यांतल्या श्रीमान लिओ क्रास्ता आणि श्रीमती सेवरीन क्रास्ता हांच्या 7 जाणां भुरग्यांपैकी 5वी जावन 15/4/1984 इस्वेंत जल्म घेतात. सिस्टर वीना आणि सिस्टर वेरोनिका एकाच कुटुंबांत फुलोवन आयिल्लीं 2 देव आपोवणी म्हूण सांगूंक वर्तो संतोष भोगता. 100 भोंवतील्या परिसरांत आपलें प्रास्तावीक शिकाप संपोवन 2001 इस्वेंत पालोटायन मिशनरी सिस्टर्स ह्या मेळाक प्रवेश करतात. 2008 वर्सा आपली पयली आंगवण संपोवन 2010 तावन 15 म्हणसर बॉम्बे बँड्रांत आपलो नर्सिंग वावर शिकपा सांगाता वावुरतात. 2015 इस्वेंत आपली शाश्वीत आंगवण संपोवन 2020 पर्यंत निष्कळंका सेवा होम पनवेल बॉम्बे हांगासर आपलो सेवा वावर पेटयतात. 2020 तावन 22 2 वर्सां सेंट जॉन्स हॉस्पिटल बँगलोरान नर्स जावन पिडेसांची वर्ती सेवा तिने केल्या. प्रस्तुत सेक्रेड हार्ट ब्रदर्स इन्स्टिट्यूट बँगलोर हांगासर GDA ट्रेनर जावन आपले मिसांव मन धरून आसात. सिस्टर वेरोनिका तुमच्या ह्या अपरिमीत सेवेक शबासकी पाठोवन हो मान तुमकां अर्पिता.
सिस्टर लॉयन क्रेस्ता शंभर फिरगेजेंतल्या सांत आंतोनवाड्यांतल्या श्री लॉरेन्स क्रेस्ता आनी देवादीन क्रिस्तीन हांच्या ते जणां भुरग्यां पैकी मलगडी जावन 25/11/1991 वेर जल्म घेतात. शंभर तशेंच कुलशेखरान आपले शिकाप संपोवन 2007 इसवेन ल्हान फुलांचे बेतानी बहीण ह्या मेळाक भरती जातात. 2013 इसवेन पयली आंगोन संपोवन 2013-14 पर्यंत सिद्धाक टेकोवेतान सेवा दिवन 3 वर्सां किर्यान पदवी शिकाप जोडतात. 2017-18 पर्यंत कोल्लांगणान शिक्षकी जावन वावर दितात. 2019 वर्सा शाश्वीत आंगोन संपयल्या नंतर बेतानी प्रोविन्शियलेट हो मंजूर हांगासर सेक्रेटरी जावन 2 वर्सां बिस्पाच्या घरा सेवा दिवन प्रस्तुत सेक्रेट हार्ट स्कूल कुलशेखरान शिक्षकी जावन सेवा दिवन आसात. मोगाच्या भयणी तुमच्या ह्या सेवेक सर्व बरें मागून हो मान तुमकां अर्पीत हांव. कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी हो मान स्वीकार करच्याक विनंती करता. मान अर्पिल्ल्या फिरगज विगार मनात बाप संतोष डिसोजा तुमचो उपकार पावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो थोड्याच घडयांनी आमी अखेरेच्या हंताक पावतल्या देखून इल्लोसो सोडतोड करन हांगासर आमच्या संगता बसच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. मोगाच्यानो आमची 100 फिरगज 25 वर्सां थावन हांगासर इतल्या उदारगतेक पावल्या तर ह्या फिरगजेंत सेवा दिल्ले ह्या जाक साबार जण तांची मिनत भोव वर्ती जावन आसा आनी त्याच सेवा दिल्ल्या ह्या जाकांक विगार बापांक आमी आतां मान करूंक सन्मान करूंक आशेता. देखून विनंती करता नांवां आपयिल्लेंच तुमी वेदीक वेचें आनी सन्मान तुमी गवळी बापातावन स्वीकार करचो. विनंती करता अदीक मनादीक दोतोर बाप लुईस पाउलसोस बापांनी फुडें येवचें आनी वेदीर असल्या सर्व गण्य व्यक्तींनी मुखार येवन हो मान अर्पोवच्याक विनंती करता. अधिक मनाधिक बाप देवादीन पीटर फेर्नांडीस. बाप पीटर फेर्नांडीस येदोळूस प्रस्तावनान सांगल्ल्या प्रमाणे आमची माय फिरगस बरी मारान 1991-98 म्हणसर विगाड जावन सेवा दिल्या. ह्या येजाकान हांगासर ही फिरगज स्थापन करच्याक मुखेलपण घेतलें जावन आसा. हांगाच्या लोकांक भोव मोगाळ जावन उर्बेवंत येजाक जावन सर फिरगजकारांचो मोग आनी मनाय जिखल्या. गेल्या त्या वर्सा सप्टेंबरांत देवादीन जावन देवाच्या राजान सेवा अर्पण पावल्यात म्हूण आमी पातयेता. हांच्या ह्या सेवेक मान बगोवन थोडो वेळ आमी मौनपणी तांकां ससनांचो विशय मागया. आमची माय फिरगस आमकां मोगाची आनी ती जावन आसा सांजुजेची फिरगस परिमार. आमची आध्यात्मिकता त्या फिरगेचेतावन आरंभ जाता आनी येदोळ म्हणसर जिवाळ आसा. हाका साबार विगार कारण करता जाल्यात त्या आमच्या माय फिरगजेक मान पाठोवच्या इराद्यान प्रस्तुत फिरगज विगार मानादीक बाप ग्रेगोरी पिरेरा आमचे मदें हजर आसात. बापानो तुमी आतां फुडें येवचें आनी 100 फिरगजगारां तर्फे माय फिरगजेच्या अभिमानान आनी हस्तांतर करचो मान तुमी स्वीकार करच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. मानादीक बाप स्टॅनी लोबो. फिरगस स्थापनानंतर पयलो विगाड जावन 1998 तावन 2003 इसवे पर्यंत सेवा दिल्ले जावन आसात मानादीक बाप स्टॅनी लोबो. फिरगजीचो विगाड जावन फिरगजीच्या लोकांक सांगाता हाण उर्बेवून फिरगज कुटाम बांदून हाडूंक वावुरल्यात. भुरग्यां तावन व्हडां पर्यंत लोकां मोगाळ जावन वावर दिल्ल्या हांच्या आवदीन येजाकांचें वस्तेंगर स्थापन केल्ली कीड हांची जावन आसा. प्रस्तुत बिदर मिसावांत व्यस्त जाल्ले निमती तांच्या ना आजारपणाकाल
तुमच्या वावराक सगळे फिरगस कुटाम आभार मानता आणि देव बरें करूं म्हणटा. मनादिक बाप देवादीन मॅक्सिम फुटाडो फिरगजेचो दुसरो विगार जावन 2003 तावन 6 पर्यंत मोठवे औदेक विगार जावन आयले. मनादिक बाप मॅक्सिम फुटाडो भोव सरळ व्यक्तित्वाचे हे विगार फिरगजेन आध्यात्मिक सोडोवच्याक वावुरले. आमची पहिली घंटेची तोर स्थापन केल्ली कीर्त तांची जावन आसा. 2015 इस्वेंत रस्त्या अवघडांत बली जावन संसारी जिविताक आदेव स्मगल्या बापांक तांच्या वावराक मान बागयता आनी ससनसो विशय आमी मागता. मनादिक बाप जॉन डिसोजा फिरगजेचो तिसरो विगार जावन 7 वर्सांच्या अवधेची सेवा दिल्ले जावन आसात. मनादिक बाप जॉन डिसोजा भुरग्यांक चड मोगाचे तरणाट्यां कुशालायेचे प्रायवंत असो मनोभाव समजून घेवचे हे याजक सर्वांक मोगाळ जावन सेवा दिल्या. फिरगजेच्या हर एक कुटुंबांक भेट दिवन तवळ तवळ तांची स्थितीगती विचार विनिमय करून समजतले. बापानो तुमच्या सेवेक चेपे उकलता आणि हो सन्मान तुमकां अर्पिता. विनंती करता वेदिरसच्या मानांच्या व्यक्तींनी मुखार येवन आणि गोवळी बापा संगी हो मान तांकां अर्पूनसो. मनादिक बाप किरण मॅक्सिम पिंटो फिरगजेचो 6थो विगार जावन 2013 तावन 15 पर्यंतल्या भोव मोठवे अवधेक सेवा दिल्ले मनादिक बाप किरण मॅक्सिम पिंटो. फकत 2 वर्सांची सेवा तरी फिरगज लोकांक भोव मोगाळ जावन हे वावुरल्यात. सरळ मनोभावाचे विशेष व्यक्तित्वाचे संगीतांत अभिरुच दवरचे हे याजक जावन आसात. क्रिस्तवांक मीस महत्वाचे ते मीस भक्तीपणी भेटोवंक सुमधुर गायन गरजेचे. 100 फिरगजेन हर एक दिसा मधुर तळ्यान सर्वांक शाबासकेचे गायन मंडळी पळोवंक मेळटा तर हाका कारण मनादिक बाप किरण मॅक्सिम पिंटो. बापानो तुमच्या या अमोलीक सेवेक गायन मंडळी संगी सगळे फिरगज कुटाम उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. मनादिक बाप जेराल्ड पिंटो फिरगजेचो 5वो विगार जावन 2016 तावन 2021 पर्यंत 6 वर्सांच्या अवधेक सेवा दिल्ले जावन आसात. मनादिक बाप जेराल्ड पिंटो मनशांक प्राय जाली म्हूण केदाळा कळटा. 40 जाताना 60 जाताना वा 70 जाताना एक जाणारी म्हणटा खंयच्या प्रायरी आमकां प्राय जाली म्हूण मनान चिंतिना तर आमी तरणाटेच जावन उरता. असलेच व्यक्तित्वाचे मनादिक बाप जेराल्ड पिंटो. प्राय इल्लीशी जाल्यारी वडा हुरुपान वडा उमेदीन सगळ्या फिरगज कुटुंबाक सांगाता हाण सगळ्या इगर्जेचें चित्रण आणि वातावरण नवीस केल्ली कीर्त हांकां फावो जाता. बदलावन जाल्ली आल्तार दर्नीक ग्रॅनायट नवे बांग बैल्या वाठाराक इंटरलॉक आणि नवी घंटीची तोर हांच्या हावदेर जाल्ली विशेष योजना. हांच्या या अगणित सेवेक सगळे 100 फिरगज कुटाम सदांच ऋणी जावन आसा आणि हो मान तुमकां आमी अर्पिता. आणि हे एक सरप्राईज सन्मान जावन आसा. मनादिक बाप संतोष डिसोजा आमचो आतांचो प्रस्तुत विगार बाप. फिरगजेचो 6वो विगार जावन 2021 तावन प्रस्तुत म्हणसर विशेष सेवा दिवन आसचे मनादिक बाप संतोष डिसोजा हास्कुऱ्या तोंडाचे सर्वंतय कुशलायन आसचे हांणी फिरगज रुप्योत्सवाची स्वप्नां देखिल्ली आणि ही स्वप्नां आयच्या दिसा यशस्वी रितीन जारी जाल्यात म्हूण सांगूंक व्हड संतोष पावता. रुप्योत्सवाच्या वर्साची साबार योजना हातीन घेवन साबार कार्य मांडून हाड दाबाजाचो रुप्योत्सव मांडून हाडूंक रात दीस कळमीत नासतना वावर केला. बापानो तुमच्या या वर्त्या सेवेक मान बागयता आणि सर फिरगजगारांतर्फेन हो मान तुमकां अर्पिता. जोरांच्या ताळयांच्या शिवरान तांकां अभिनंदन आमी पाठोवचें. देव बरें करूं. वेदिल्या मानाच्या व्यक्तींक सर्वांक मान तुमी अर्पिल्ल्याक. एक दिवस बऱ्या रितीन सांबाळून व्हरूंक एक गवळी बापांची सेवा भोव वर्ती जावन आसा. अधिक मनादिक दोतोर लुईस पाऊल सोज बापांनी या दिएसीजीची भरपूर सेवा दिवन सर्वांच्या काळजा मनांत रास करूंक शकल्यात म्हळ्यार सूख जावची ना. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान म्हणल्यार देयकाल तीच क्रिस्ताची मोवाळाय आणि मोग घेवन लोकांची सेवा तांणी केल्या. प्रस्तुत विश्रांत गवळी बाप जावन आज आमच्या संगी या जुबले कार्याचे अध्यक्षस्थान स्वीकार केल्या तुमचे ताव 2 उतरां आयकूंक आमी अत्रेकता. बापानो
तुम्ही पुढे येऊन आमच्या कार्याविषयी तुमचा अनुभव आमच्या संगी वांटून घेऊनच्या विनंती करता. मंगळूर देसाईच्या विगार जरल बापानो, या वाऱ्याच्या विगार वारानो, फिरगेजच्या सर लोकाच्या मोगान अस बरुल्लो विगार फादर संतोष हांगासर हजाराच्या सर पाद्रापानो, धर्म भयणीनो आनी वेदिरासच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी जुबले समितीचो संचालक आनी हांगा आसल्या थोडे मात उरल्यात बाबानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो. असल्यांचें कार्य हें लंबो जावन चाललें गे आनी जाताना एक एकलो उठल्या उपरांत अध्यक्षाचें भाशणाक आयकोंक एकलो उरला. तूं कित्याक रावलाय म्हणे मायक काडूंक आसा म्हाका, देखून तुमी केदाळा उलोवन नाकेर करतात की पळयता म्हूण म्हणालो खंय. देखून आतां तसली परिस्थिती सकट जालें, जेवूंक गेले, वरान 2 जालीं. जावं दी, पयले सुवातेर तुमकां हांव ह्या जुबल्यावाच्या शुभाशय पाठयता. विगाराक ताणें काडल्या मिनते खातीर आनी विगाराक सहकार दिल्ल्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी संचालकाक आनी कुमक केल्या सगळ्यांक म्हजें अभिनंदन, जुबल्यावाचे शुभाशय आनी जेजूच्या पवित्र काळाचे आशिर्वादां हांव मागतां. ही फिरगस स्थापन केल्ली म्हज्या तेंपार हांव गवळी जावन आसतना कशें म्हण तुमकां गुतो सांग पुरो. आयले कमिटी केल्ली म्हळें, कमिटीचे आयले सुमार 10 जाण आयले. आमचे कॉपेल आसा ते एक तुमी फिरगस करीचे म्हणून. हांवें म्हणलें फिरगस करचें म्हळ्यार विगाराक हांव धाडटा, विगारान जेवूंक काल करचें, उपाशी रावंक जाताय. तुमी कितलो देंबो अशें कुमो करतल्यात. देखून आतां एक नियम केला, फिरगजेंत 1 लाख डिपॉझीट दवरिचें. त्या दाळा मात्र फिरगज आमी स्थापन करता, विगाराक धाडटा, नाजाल्यार जावचें ना म्हूण. तितलें म्हणून आयकोन गेले. दुसरे दिसा येयल्लो लोबो 1 लाख हाडून आयलो आनी म्हजे म्हणालो हांगा आसात, तुमी सांगिल्ले 1 लाख आमकां आमची एक फिरगज करा म्हूण. हांव सलवलो, तो जिखलो आनी देखून जाल्ल्यान फादर स्टॅनीक पयलो विगार जावन हांवें धाडलो. आतां तो विगार जराल जावन आसा तें तुमी सांगू ना. बेदार गुलबर्गा देसाईन तो विगार जराल जावन सुमार वर्सां जावन तो वावूरून आसा. देखून तो हांव येयल्लो म्हजो उडास काडलो. ताचे उपरांत ताणें मुकलो तो जागोय ताणेंच दिल्लो आनी ग्रोटो बांदूंक ताणें कुमो केल्ली. म्हाका उडास आसा. वस्तू उद्दार म्हूण आसो तो आनी ताका देव ससान विशव देवून दी म्हणून आमी मागया. अशें ही फिरगज सुरू जाली आनी पटापट हांगा आयल्या. विगारांनी मस्त मेहनत काडल्या, वावर केला आनी अशें फिरगज बरी करून ती बांदून हाडल्या. आमचो हांगासर आसा फादर जरी, तो भलायकी बरी नातरली जाल्यार हांगासर येता म्हूण कुशेन वप्पल्लो. हांवें ताका हांगासर धाडिल्लो. हांगासर भलायकी बरी जाली आनी ताणें मस्त वावर केला. हांगासर तुमी आयकलें फादर जरी आसा आनी ताच्या सांगाता दुसरे पाद्रापानाक मस्त वावर दिला. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. विगाराच्या बऱ्या देखीन आनी तुमकां फिरगजगारांक हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांगासर आसा देवापोणी सिस्टरां आसात, पाद्राप आसात. तुमच्या घरांत आसलें तें मागणें आसलो तो भावार्थ पवित्र सभेतय आनी तुमच्या पाद्रापांतय आसो तो अभिमान ह्या आपोवण्यांक देवापोण्यांक साध्य जाला. देखून मोगाच्या भावानो भयणीनो, प्रत्येक तरान तुमच्या कुटुंबांत देवपणी फुलोवंक तुमच्या भुरग्यांक तुमी प्रोत्साहन दिल्ल्या खातीर तुमकां हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. जेजूचें पवित्र काळीज खंडीत जावन तुमी ताका रीण दिलां आनी तें रीण ताच्या बेसांवांनी तो खंडीत फारीक करतलो म्हणल्यार दुबावूच ना. वो आमचो भावार्थ आनी ह्या भावार्थांत तुमी स्विकार करीचे.
देवाक तुम्ही दिल्ले रीण देव एकान एका तरान विविध रितीने तो फारीक करतलो. आनी देखून म्हजे दुसरे मनावी तुमचे कडेन ही देवापणे हांगा तो सुरू जाल्ली ती रावय नाकात. तुमच्या कुटुंबांत देवापणे फुलोवंक प्रोत्साव दिया. देव तुमकां उणें करचो ना. ते तुमकां सुगे हांगा आमकां कोण आसा म्हणलें तें मोती धाडनाकात, तें उतार तुमचे देवचे नाका. जर तर देव तुमच्या भुरग्याक जावं पदराप जावं सिस्टर जावं आपयता उद्धार जाया, उद्धार जाया. देवी 100 वांट्यांनी तुमचे थंय उद्धार जातलो, तें तुमकां पाठीन दितलो म्हळ्यार दुबाव ना. पूण तुमच्या कुटुंबांनी तो भावार्थ आसूं दी, भक्त आसूं दी, मागण्याचो स्पिरीट आसूं दी, त्या दाळा तुमच्या ह्या कुटुंबांनी देवाचो आशिर्वाद आनी बरें देवाचो चड बरें तुमकां लाभतलें. ह्या पदरापाक हांव बरें मागता. हांगा हांव न्हू देवाचें राज परगट करूंक तुमच्या नांवान ते गेल्यात. तांचे पासून तुमी मागा, तांचे मिसांव हर एक रितीन बरें जावं दी म्हूण तुमच्या मागण्याचो आदार तो तांकां दिया. कितें सांगून हांव चड उलोवंक वचना. आनी थोडीं कदेलां ती मात्र तुमी बसून आसात. पुराय खाली जावचे पयलें हांव म्हजें उतरां केर करता. एक बरें मोगाचें, सेवेचें, मागण्याचें, भक्तीपणाचें कुटाम आनी एकवटाचें कुटाम तुमी बांदून हाडा म्हूण तुमकां हांव उलो दिता. जोन पॉल दुसऱ्यान म्हणलें तें उतार. तुमी सांगाता रावा, सांगाता मागा, सांगाता जिवा आनी एकवटाचें आनी माया मोगाचें कुटाम बांदून हाडा. हीं उतरां तुमी मोतीन दवरन मुखार तुमच्यो जुबल्यो आनी की मुखार वसोंक साध्य जावं दी म्हूण आशेता. देव बरें करूं. बहुमोलादीक मोतयाळ्या उतरांनी आम्हा सर्वांक संदेश पटयल्ल्या अदीक मनादीक दोतोर बाप लुईस पौल्सोस बापानो तुमकां हांव दिनवास पटयतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. घरा आयिल्ल्या सैऱ्यांक दादोशीकर नासता पाटीन दडिनाव. उपकार केल्ल्यांक दिनवास पटय नासतना रावचें नाव. तशींच आयच्या ह्या व्हड कार्याक सांगात सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणून मुखार येतात श्री लायन्स क्रास्ता. सहकार दिल्ल्यांक अभिनंदन, सांगात दिल्ल्यांक उपकार आठवणी, प्रोत्साह दिल्ल्यांक अभिवंदन, वावर केल्ल्यांक देव बरें करूं. खंयचेय कार्याक वा बऱ्या वावराक सहकार दिल्ल्यांक उपकार बावडचो मनशा जिवितांत भोव प्रामुख जावन आसा. दिल्लो सांगात मनान दवरून सलाह दिल्ल्यांक चेपे उखून बरो वावर दिल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणून आनी सर्वांचो उपकार बावडचे बरें मन घेवन हांव तुमचे मुखार देव बरें करूं म्हणचे उतरां घेवन हजर आसा. आयच्या ह्या कार्याच्या अध्यक्ष स्थानार सोबचे मंगळूर दिएसीस हाचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर लुईस पौल्सोस आमच्या उल्याक फाळो दिवन आमच्या मोगान ह्या संभ्रमाक ते हजर जाल्यात आसता तांकां तुमच्या सर्वांच्या नांवी जिबले समितीच्या नांवी हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. हांकां ह्या दिसीका दिवन उपकार बावडच्याक विगार बापा लागीं हांव विनंती करतां. विनंती करता. आजच्या नंतर गवळीक मंडळीच्या सांध्यांनी, कॅथोलिक सभेच्या सांध्यांनी, ICYMच्या सांध्यांनी, अल्तर भुरगे तशेंच मरियाळ सोडॅलिटीच्या सांध्यांनी, सर्व संघ संस्थेच्या सांध्यांनी दयेकर हांगासर बेगीनच तस्वीर काडूंक मुखार येवचें. तशेंच जुबले समितीच्या सांध्यांनी बेगीनच तस्वीर काडूंक हांगासर आयते रावच्याक विनंती करता. गळय करिनाका. तशेंच आयच्या ह्या कार्यांत आमचे संगी भागीदार जावन आमकां सोर बरें मागिल्ल्या मंगळूर दिएसीस हाचे विगार जेराल मोन्सिंजोर भोव मनादीक बाब मॅक्सिम नोरोना हांचो हांव उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्यांत आमचे मदें हजर आसात विटला वाराडचे विगारवार भोव मनादीक बाप आयवान मायकल रोड्रिगास. तांचे सर राठवळ्यो देगे दवरून तांचो हो अमूल्य वेळ आमचे सांगाताक करसूंच्या ते हांगासर हजर जाल्यात आसता तांकांय हांव तुमच्या सर्वांच्या नांवी विगाराच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकार बावडटां. हांकां ह्या दिसीका दिवन उपकार बावडच्याक विगार बापा लागीं विनंती करता.
ಜಾತಿ ಭೇದವನ್ನು ನೋಡದೆ ಎಲ್ಲರೊಂದಿಗೆ ಸ್ನೇಹದಿಂದ ಬೆರೆತು ಸಮಾಜದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗಾಗಿ ಹಗಲಿರುಳು ದುಡಿಯುತ್ತಿರುವ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಶಾಸಕರಾದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ರಾಜೇಶ್ ನಾಯ್ಕ್ ಉಳ್ಳಿಪಾಡಿಯವರು ತಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಓಗೊಟ್ಟು ಬಂದಿದ್ದರು. ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚ್ ಗುರುಗಳ ಹಾಗೂ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಪರವಾಗಿ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಕರ್ನಾಟಕ ಸರ್ಕಾರದ ಮಾಜಿ ಮಂತ್ರಿ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರಾದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಬೆಳ್ಳಿಪಾಡಿ ರಮಣತ್ರಯ್ಯವರು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದರು. ತಮ್ಮ ಸೇವೆಯ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕಾರ್ಯಗಳಿಗೆ ತುಂಬ ಸಹಕಾರ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರೆಗೆ ಸ್ಪಂದಿಸಿ ಬಂದಂತಹ ಅವರಿಗೂ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಹಾಗೂ ಚರ್ಚ್ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಪರವಾಗಿ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಬೆಳ್ಳಿ ಮಹೋತ್ಸವದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿ ನಮ್ಮ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾದ ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರಾದ ಪ್ರಕಾಶ್ ಮಡಿಮುಗಿಯರು, ಸುಜಾತ ಮಡಿಮುಗಿಯರು, ಯೋಗೀಶ್ ಶಂಭೂರ್, ಶ್ರೀಮತಿ ಹೇಮಲತಾ ಆರ್, ಎ ಸಂತೋಷ್ ಕುಮಾರ್, ಶ್ರೀಮತಿ ಸವಿತಾ ಕೆ, ಸಂತೋಷ್ ಅಡ್ಡದ ಪಾದೆ, ಶಿವರಾಜ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಖಾಂಜಿಲ, ಅಶೋಕ್ ಪೂಜಾರಿ, ಶ್ರೀಮತಿ ಮಲ್ಲಿಕಾ ಸೇನಾರ್ಕೋಡಿ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಚರ್ಚಿನ ಗುರುಗಳ ಹಾಗೂ ಆಡಳಿತ ವೃಂದದ ಪರವಾಗಿ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ವಂದನೆಗಳನ್ನು सलिसुत्तेने. हांव देवबरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगज विगार मानदीक बाब सांजू डिसोजा हांकां ह्या जुबलेवाच्या कार्या पासून फाटल्या सगळ्या वर्सां फिरगज अंतर जावच्या सबार कार्यक्रमा फाटल्यान ते तांचो मोठो वावर दिवन आसात. आनी आयचे हे जुबलेवाचें कार्य यशस्वी जायचे तर तांणी दीस रात लेखी नासतना वावर केला. ह्या वक्ता तांचोय हांव उगडास काडटां आनी तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटां. फिरगज अंतर जावच्या हर एका चटवटकेन व्हडा उर्बेन सहकार दिवन खंयच्याय वेळा विगार बापाक तांचो कुमकेचो हात दिवन वावरच्या आमच्या फिरगजीचो उपाध्यक्ष श्रीमान इग्नेशियस वेगास तशेंच कार्यदर्शी श्रीमती विनिता क्रास्ता हांचो हांव तुमच्या सर्वांच्या नांवी काळजांतल्यान उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. हांकां उगडासाची खाणीक दिवन मान करच्याक फिरगज वेगारा लागीं हांव विनंती करतां. ह्या कार्याक हजर जाल्ले आमच्या फिरगेची सेवा दिल्ल्या ह्या जागांचो तशेंच सौर ह्या जागांचो आनी धर्म भयणींचो हांव काळजांतल्यान उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सौर सैर्या धैर्यांक फिरगजगारांक तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सौर सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. ह्या सगळ्या जिबलेवाच्या कार्याक दुडवा रुपान तशेंच वस्तू रुपान दान दिवन सहकार दिल्ल्या सौर दानीचो हांव काळजांतल्यान उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आयच्या संभ्रमीक मिसाचें तशेंच हें कार्य यूट्यूब चॅनलाचेर तशेंच डिवायन वर्ल्ड टीव्ही चॅनलाचेर प्रसारण करच्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर मँगलोर हाचो निर्देशक बाप अनिल फर्नांडीस हांकां हांव तुमच्या सौर फिरगजगारां तर्फेन उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. हांकां उगडासाची खाणीक दिवन मान करच्याक फिरगज वेगारा लागीं हांव उलो दितां. ह्या कार्याचे फोटोग्राफी केल्ल्या मानेस हेराल्ड हॉलबुकर्क राणीपुरा हांचो हांव उपकार बाळगतां. हांकां उगडासाची खाणीक दिवन मान करच्याक हांव विनंती करतां. आयच्या ह्या कार्याक धर्मार्थ शामियाना कदला फेना तशेंच वेदी कार्याचो सौर वस्तू वदाकसून दिल्या श्री ऑल्विन लोबो फालदाने हाचो हांव काळजांतल्यान उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. हे सगळें कार्य बऱ्या रितीन मांडून हाडूंक सलाह सुचना दिवन सहकार दिल्ल्या जुबले समितीच्या सौर संध्याचो तशेंच गवळी परिस्थितीच्या सौर संध्याचो हांव उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आयच्या कार्याचें रुचीक जेवण तयार करूंक तशेंच सगळे मांडावळ केल्ल्या चारय वाड्याच्या गुरकारांचो आनी सौर वाड्यागारांचो तशेंच सौर फिरगजगारांचो जेवणाक वरवीं दान दिल्ल्या सौर दानींचो हांव उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आयच्या कार्याक साऊंड सिस्टम वदाकसून दिल्ल्या मानेस जयसान पिंटो आयच्या कार्याची सोबीत वेदी सोबयल्ल्या सानोद लोबो आनी ताचो पंगड तशेंच ह्या संभ्रमाच्या वेदी कार्याचें कार्यनिर्वहण केल्ल्या श्री सुजय लोबो आनी श्रीमती सारिता फेरावो हांचो सर्वांचो हांव मनपूर्वक उपकार बाळगतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. हांकां उगडासाची काणीक दिवच्याक हांव इगार बाबा लागीं उलयत दितां. सानोद लोबो दयाकर वेल्ली लागीं येवचें आनी हो मान स्विकार करच्याक हांव उलो दितां. सानोद लोबो
प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रितीने सहकार दिल्ल्या समेसांचो हांव उगडास करता आणि देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यार म्हजी देव बरें करूं म्हणची 2 उतरां आखेर करता. परत तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. सर्वांक देव बरें करूं म्हणल्या मनीस लॅन्सी क्रासा तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. आणि आमी आतां अकरेच्या हंताक पावल्या. येदोळूच जेवण सर्वांनी स्वीकार केला. जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागी जाय आसलो तरी पूण गवळी बापानी मनांत तसो आशिर्वाद मागला म्हूण चिंता आनी थोडें जेवण जावनी जाला. जी कोण जेवण सेवंक उरल्यांत दयेक सकल्या हॉलाक तुमी वेचे आनी जेवण स्वीकार करचे. तशेंच आयच्या ह्या कार्याक हांगासर वेदीर गण्य व्यक्ती जावन सहकार दिल्ल्या सर्व मानाच्या मोगाच्या व्यक्तींचो परत एक फावटी उपकार बावडता गवळी बापा संगी सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच येदोळ म्हणसर सोडदोड करून आमच्या सांगात आशिल्ल्या सर्व फिरगजगारांक तशेंच सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या सर्व याजकांनी आनी धर्म भयणींनी पाद्रेबाच्या घरात थंयसर जेवणाक फुडें सरच्याक विनंती करता. सर्व याजकांनी धर्म भयणींनी पाद्रेबाच्या घरा जेवणाक थंयसर वेचाक विनंती करता. आणि मग न्हू हे सगळें कार्य भोव अपुर्बायेन हांगासर मांडून हाडिसय तर प्रत्येक रितीन सगळी रुप्योत्सवाची समिती आदार दिवन वावरून करून आसात. सगळ्या फिरगज समिती रुप्योत्सव समितीच्या सगळी संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी आमकांच 2 ताळयो दिवया मोगाच्या न्हू. आनी तशेंच सहकार दिल्ल्या गवळीक मंडळीच्या सर्व संद्यांक कातोलीक सभेच्या सर्व संद्यांक मरियाळ सोडालिटी अल्तार भुरगे तशेंच ICYM YCS सर्व संघटनाच्या सगळी संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच वेदी समितीच्या सर संद्यांकी देव बरें करूं. सर्वांक देव बरें करूं आनी तुमकां सर्वांक बरो दीस हांव मागता आनी आशेता. तुझो